फाटल्या 10 वर्सान जे पद्धतीन आमचे देश फुडें वयता, जशे 10 नंबरा वयल्यान 5 नंबराचेर पावलेले आसा आनी 2 वर्सां भितर 3 नंबराचेर आमी पावपाचे आसा. आनी जेन्ना 2047 हे आमच्या देशाचे आझादीचे 100 वर्सां पूर्ण जातले, आमचे देश 1 नंबराचेर पावतले. आमचे प्रधानमंत्रीचे विशना प्रमाणे आमचे देश विकसीत जातले. आनी हांव विनंती करता प्रत्येक म्हापशेकारांक, प्रत्येक बार्देसकारांक, प्रत्येक उत्तर गोंयकारांक, आमी आमच्या उमेदवार बाब श्रीपद नायक तशेंच दक्षिणचे बाय पल्लवी धेंपो दोगांयकूय निवडून दिल्ली धाडून आमचे प्रायम मिनिस्टर आनीक 5 वर्सां आमी दिवया. परत आमी कमळ फुलोवया आनी आमचे देश विकसीत करुया. जय हिंद, जय गोमंतक. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब जोशुआंक. बाब जोशुआन सांगिल्ले प्रमाणे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते सदोदीत काम करता, फक्त इलेक्शन येतकीर न्ही. आणि म्हणूनच जनतेचो आधार, जनतेचो जनाधार हो भारतीय जनता पक्षा कडेन सतत आसता. फुडें वतना युवा शक्ती आनी मोदीजी म्हाका दिसता एक अतूट अशें नातें आसा. स्पोर्ट्स खेळाच्या मळार जर पळयलें जाल्यार भारत देशान एक बरी प्रगती केल्या. तातूंत आमच्यो सरकाराच्यो पॉलिसी, मोदी सरकाराच्यो पॉलिसी ह्यो बरे तरेन काम करतात. हांव आमचे गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे कडेन विनंती करता की तांणी हांगा येवन आपले विचार मांडचे. विजय असो. चलो चलो, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. आजच्या या उत्तर गोंयच्या लोकसभेच्या निवडणुकीच्या प्रचार सभेक तमाम खडेगाच म्हजे भारतीय पार्टीचे खडेगाच खामे तुमकां सगळ्यांक पयलू म्हजो मनापासून दंडवत. ह्या माचेर उपस्थित आशिल्ले आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, त्याच प्रमाणे भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष आदरणीय श्रीमान सदानंद शेट तानावडे, उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीमान श्रीपादजी भाऊ, माचे वयले म्हजे सगळे सहकारी मंत्रीगण, आमदार, पक्षाचे कार्यकारिणी सदस्य, विविध फाट्याचे पदाधिकारी, हांगा उपस्थित आशिल्ले म्हजे पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि मोठे संख्येन उत्तर गोंयच्यान आयिल्ले सगळे म्हजे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते, खास करून नारी शक्ती जी आसात तिका परत म्हजो मानाचो सलाम आणि मानाचो मुजरो. ज्या वेळाचेर प्रचार कार्यान ज्या वेळाचेर काम करतले त्या वेळाचेर हांव सांत आंद्रेच्या मतदार संघान भितर पावलो. आणि अशी सहज ज्या वेळाचेर आमी चर्चा करता आमच्या उत्तर गोंयच्या उमेदवार आदरणीय श्रीपाद नाईक, तुमचे आमचे सगळ्यांचे लाडके भाऊ, हेंका मतदान करपाक जाय. तांकां मतदान करप म्हळ्यारूच कमळ आमचे चिन्ह जें आसा ते कमळाक मतदान, आणि कमळाक मतदान म्हळ्यारूच आदरणीय नरेंद्रजी मोदी हेंकां तुमच्या आमच्या सगळ्यांचे मतदान जावन आसा. हेच हांव ज्या वेळार सांगतालो त्या वेळाचेर सहज एकट्यान एक संविधाना विशयी एक प्रश्न उपरासीत केलो. कारण हो प्रश्न उपस्थित इतलेच खातीर जालो की म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षाचे आमचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार बाब कॅप्टन विरियातो हाणेन म्हणले की आमच्या भारत सरकारान खंय पोर्तुगीजा कडल्यान गोंय मुक्त करून दोतोर बाबासाहेब आंबेडकराचें जे संविधान जें आसा तें आमच्या माथ्यार लादलें.
पण म्हाका एक सांगपाक जाय की भारतीय सेनेन 1961 वर्सा जे ऑपरेशन विजय हे जगाचे दोळे दिखपावचे अशी कामगिरी केल्ली आशिल्ली आणि म्हणूनच ताची दखल पुराय अंतरराष्ट्रीय समुदायान घेतिल्ली. ह्या आशियाय वाठाराच्या देशाक लोकशाही पाडून मार्शल लॉ हो लागपाची परंपरा आसा, पण भारत देश हो एक जो आसा ताका अपवाद ठरिल्लो आसा. ह्या देशाच्या राष्ट्रप्रेमी सेनेन लोकशाहीचे सतत आदर करीत सन्मान केल्लो आसा आणि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस इज अ प्राइड ऑफ दिस नेशन. आणि ह्याच अनुषंगान आम्ही जर मुखार जर गेले जाल्यार पोर्तुगीज राजवटीन ह्या राज्याचे बहुजन समाजाक खऱ्या अर्थान मान नाशिल्लो. बहुजन समाजाचो आधार कोणाक नाशिल्लो आणि म्हणूनच ह्याच संविधानाक लागून बहुजन समाजाक आपलो एक आवाज काडपा खातीर, बहुजन समाजाक एक आपले मत व्यक्त करपा खातीर एक अधिकार प्राप्त करून दिलो, तो म्हणल्यारूच मतदान. आणि हे मतदान आमच्या राज्य घटनेच्या वरवीं आमकां प्राप्त जाल्लें आसा. आणि म्हणूनच म्हजे सारकेलो आमचे आदरणीय भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या जे दूरदृष्टी आशिल्ली ताच्या वयल्यान ज्यो शाळा पावयले तातूंत आमी शिकले आणि नंतर शिकता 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 राजकारणात प्रवेश केले. आज आमदार झाले आणि मंत्री झाले. घडये संविधानूच जर भारतान जर दिवून आशिल्ले किंवा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान जर आमकां जर दिवून आशिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता आमी घडये अशे तशे किंवा माचेर ह्या संपूर्ण बहुजन समाजाचे आणि सगळे विवड कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार बशिल्ले आसात ते आज प्रतिनिधित्व करपाक शकचे नाशिल्ले. आणि म्हणूनच संविधानाक कितले महत्व आसा, संविधानाक कितली ताकद आसा हे आजच्या ह्या संविधानांतल्यान दिसून येता. आणि म्हणूनच हो जे माथ्यार मारिल्ले हे जे संविधान जे अशें जर म्हणिल्लें आसा त्याचो जर राग जर आमकां जर सगळ्यांक जर आयिल्लो आसा जाल्यार म्हाका दिसता येता ते 7 मेक आमचे लाख मोलाचे मत जे आसा ते संविधान, ज्या संविधानाच्या आधारात आज भारतीय जनता पक्षाचे केंद्राक जवळ जवळ 10 वर्सां आज राज्य करीत आसात. आमच्या गोंय सरकारान भितर आदरणीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांच्या नेतृत्वा सकल 12 वर्सां आमी आज विजयाची गौडदौड सुरू करतात. जे सर्वांगीण विकासासाठी ते साधन सुविधा आमी आज निर्माण केल्ली आसा त्याच संविधानाच्या वरवीं आज आमी सुरू केल्ले आसा. आणि म्हणूनच म्हाका एक आवर्जून आव्हान करूशें दिसता तुमकां सगळ्याक की हे जर आमकां जर खरोखरूच संविधान आमच्या माथ्याचेर मारिल्लें आसा अशें तांकां जर म्हणपाक जर आसा जाल्यार उलट म्हणटलो हे संविधान माथ्यार आमी घेवपाची गरज आसा. आणि तांकां जर उत्तर जर दितलें जाल्यार आमचो दक्षिण गोंयचो आणि आमचो उत्तर गोंयचो मतदार जो आसा त्या दोन्ही मतदारसंघांनी आज कमळ फुलोवपाची गरज आसा. आणि ह्या संविधानाचो मान आणि सन्मान याची करपाची जबाबदारी आज आमी सगळ्यांनी घेवपाची गरज आसा. आणि तुमी ते घेतले अशी अपेक्षा ह्या माचे वयल्यान हांव अपेक्षा बाळगितां. आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी यांनी जे गेले 10 वर्षाच्या कारकिर्दीत संपूर्ण भारत देश आज वेगळ्या वेगळ्या इन्फ्रास्ट्रक्चर टेक्नॉलॉजीच्या द्वारे आज जोडिल्लो आसा. अजूनही काही गोष्टी आमकां करपाक जाय. एक नेतृत्व आसचें पडटा, एक दूरदृष्टिकोन आसचो पडटा. आणि हो दूरदृष्टिकोन जर आमी जर पळयतलो जाल्यार ज्या मनशाच्या हातान आमी आज सत्ता दिवपाची गरज आसा जेणेन खरोखरच या गोर गरीब जनतेच्या फुडारपणा सकल त्यांच्या समस्या समजून आज त्याचं निवारण करपाचो प्रयत्न आज आमच्या गोंयानूच चालू आसा आणि केंद्र सरकाराचो आमकां भरभरून पाठिंबो आसा. आणि म्हणूनच जे आज आमच्या जोशुआ बाबान म्हणिल्लें आसा की कितले एन नंबर ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर ताजेर हांव कांय उलयना, पूण आज आमकां लक्षांत घेवपाची गरज आसा. ज्या वेळाचेर बारीक समाजाचो ज्या वेळाचेर विशय येता खास करून SC ST OBC आणि खास करून तातूंत भितरलो ST समाज जो आसा जे आदरणीय आज अमित शहाजी हांगसर ह्या सभेक संबोधित करतले. आदरणीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंताच्या फुडारपणा सकल ह्या लोकांचे जे ज्वलंत जे विषय आसा खास करून जे गेले कित्येक महिने जाले ह्या गोंयान भितर राजकीय आरक्षणा खातीर आज आंदोलन सुरू आसा. पूण एका शिष्टमंडळाच्या वरवीं एक पॉझिटिव्ह सकारात्मक एक ताकद
आणि जे आश्वासन जे आमकां आदरणीय अमितजी शहान दिल्ले आसा ते जर पळयतले जाल्यार ही सुद्धा मागणी जी आसा प्रलंबित आशिल्ली मागणी पूर्ण जातली हे आज विश्वासान तुमच्या सगळ्या मुखार मारपाक सोदता. कारण आमकां डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आमचे प्रदेशाध्यक्ष आणि जे तुम्ही दोन्ही जे खासदार निवडून जे दितले तांचेर आमकां पूर्ण विश्वास आसा. आणि ह्याच दृष्टिकोनांतल्यान आज आमी सगळ्यांनी एक मनान हाडपाची गरज आसा की आमच्या लाख मोलाचे मत जे आसा ते उदरगती खातीर आसा, ह्या लोकांच्या फुडारा खातीर आसा. हे आमच्या गोंयचो आज विकसीत भारताचो एक भाग जो आसा तो भाग एकदम एका उंचेल्या पावंडाचेर पावपाची गरज आसा. आणि हे जर करतले जाल्यार फक्त सभेक येवन आमकां जावपाना, आमचे दोन शब्द आयकून जावपाना. त्या खातीर तुम्ही तुमची जबाबदारी आज खांद्याचेर घेवप हे तितलेच महत्वाचें आसा. जबाबदारी कितें घेवपाची आसा? कारण म्हाका दिसता तुमच्या अवती भोवती आमचे शेजारी आसतले, आमचे सोयरेदार आसतले, मागीर ते दक्षिण गोंयान भितर आसूं किंवा मागीर ते उत्तर गोंयान भितर आसूं. एक आजची जी टेक्नॉलॉजी जी आसा, जो मोबायल जो आसा आमचे कडेन, एक SMS-च्या माध्यमांतल्यान किंवा एक फोन जे कॉल जे आसा ताचो वापर करून आज आमकां सांगपाची गरज आसा. हो देश जर आमकां अखंड जर करपाक जर जाय, ह्या गोंयची आमकां गवडदौड किंवा गोंय आनी मुखावयल्या पावंड्याचेर जर पावपाक जर जाय जाल्यार उदरगत जो मनीस करपाक शकता ताचे फाटल्यान रावपाची गरज आसा. आज हे उत्तर गोंयचे आमी उलयत आसतना आदरणीय श्रीमातजी भाऊ जे 5 वेळा तुम्ही ताचेर विश्वास दवरलो आणि विश्वास दवरून हे कितें सांगता की आमकां आमचो भाऊ प्रिय आसा. आमचो उत्तर गोंयान हो मतदार जो संघ जो आसा तो कमळाच्या खातीर खूप फेवरान आसा. आणि म्हणूनच आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी यांनी ठरवले की जे भारतीय जनता पक्षाची कार्यकारिणीची समिती आसा APJ आमचे नड्डाच्या फुडारपणा सकल तांणी पयलेच यादीन भितर आदरणीय भाऊक भारतीय जनता पक्षाची उत्तर गोंयच्यान आज तिकेट बहाल केली, तिकेट जाहीर केली. ह्याच्या वयल्यान आमकां दिसून येता की नरेंद्रजी मोदींचो विश्वास तुमचेर कितलो आसा. कारण भाऊच्या रुपान तुम्ही त्या पार्लमेंटाक वतले आणि तुम्ही तुमची कामां जी आसा ते करून घेवपा खातीर आमचे एक नेतृत्व आमी हाडटले. आदरणीय भाऊन कितें केले ते पेक्षा भाऊ कडेन आमी कितें मागपाक गेले ह्या प्रश्नाचो जाबो आज दिवपाची गरज आसा. आणि भाऊन कितें केले त्या भाऊन आपले सारथी या आपल्या जाहीरनाम्याच्या माध्यमांतल्यान आज तुमच्या मुखार हाडिल्ले आसा, सभे मुखार हाडिल्ले आसात. विकास हो जातलोच, कारण विकास प्रत्येक वाड्याचेर आज जावपाक लागिल्लो आसा. खाची कोरेन आज जावपाची गरज आसा. पूण आमच्या जी महिला किंवा जो बुजुर्ग एक व्यक्ती या सभेक आज येऊना किंवा आमकां जो आयकना त्या लोकशाहीचो उत्सव आज म्हणून आज संबोधित केल्लो आसा. त्या लोकशाहीक जर आज खरी जर बळकट जर आसतले जाल्यार लोकांचो जितलो पार्टिसिपेशन आसतले तितलेच त्या लोकशाहीक एक बुलंद आवाज जातलो. तो आवाज म्हणल्यारूच आपले मत. आणि हे मत व्यक्त जर करतले जाल्यार प्रत्येकान मतदान केंद्राचेर येऊन मत मारप, तांकां पाचारण करप हे तितलेच महत्वाचे आसा. आणि म्हणूनच भाऊन आपले मत कित्याक मारपाक जाय हो ज्या वेळाचेर आमचे बरेचशे लोक जेन्ना विचारतात त्या वेळाचेर एक गोष्ट आमकां लक्षात घेवपाची गरज आसा. आज माथे सकल किंवा तोंडा मुखार आमच्यो लायटी ज्यो पट्ट्या पेटतात, ज्या रस्त्या वयल्यान आमी आयिल्ले आसात, जे उदक आमी पितात किंवा जी वेगळी वेगळी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशना भितर आमची भुरगीं शिकतात किंवा त्या भुरग्यां खातीर आज विविध योजना आज गोंयच्या राज्याच्या वतीन आणि केंद्राच्या वतीन आमकां मेळपाक लागिल्ल्यो आसात. त्याचप्रमाणे खास करून म्हणजे महिला वर्ग आसात जांकां DDSY म्हणू नाका, लाडली लक्ष्मी म्हणू नाकात किंवा गृह आधार म्हणू नाका. हे कोण करपाक शकता? तर सरकार करपाक शकता. आणि हे सरकार कोण निवडून दिवपाक शकता? तुमचे सारकेले जांकां मत आसात तो दिवपाक शकता. आणि म्हणूनच तो तुमच्या मताक इतलो वालोर आसा, इतलो वालोर आसा की बरे तरेचे प्रशासन, बरे तरेचे नियोजन जर करतले जाल्यार बरे तरेच्या लोकांक आज त्याच पार्लमेंटाक धाडपाची आज गरज आसा. आणि आमचो गोंयचो जो आवाज जो आसा तो अशें एक सांगून दिवपाक जाय. आमच्या आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान फाल्यां सकाळी एक प्रस्ताव केंद्राक जर धाडलो जाल्यार त्या केंद्राच्या फुडाऱ्यांक भितर हात त्यांचे फाटी येवपाक जायना. गोंयाक मरे ते 2 सीट दिल्ले आसात, आमी तांकां भरभरून दिवपाचे आसा. आणि म्हाका दिसता आदरणीय आमचे पंतप्रधान हांणी ऑलरेडी सांगिल्ले आसा. चड काय उलयत आसतना इतलेंच म्हणटलो की परत एकदा तुमचे लाख मोलाचे मत जे आसा ते लाख मोलाचे मत आमच्या कमळाच्या पारड्यान घालून
बहुसंख्येन बहुमताधिक्यानं तुम्ही जैतिवंत करून आमच्या भाऊक दिवचे असे नमळायचे आणि आग्रहाचे आव्हान तुमका करता. आणि म्हणजे एक दोन शब्द ऐकले बद्दल तुमच्या सगळ्याच्या उदोवर करून तुम्ही असेच एकवटान रावचे आणि तुमच्या बरोबर सगळ्याक मतदानाक बाहेर काढून तुम्ही मतदान करून घेवचे आणि हायेस्ट पर्सेंटेज या गोयच्या राज्यातल्यान संपूर्ण देशभरांच्यान वोट पोल्ड वोट झाले अशें आमकां दाखोवन दिवया. आणि हे दाखोवन आमी केन्ना दितले जेका संविधानाचो अर्थ, जेका संविधानाचे भान, जेका संविधानाचे महत्व आणि जेका संविधानाची शानाची प्रगती वचपाक जाय तोच मनीस करपाक शकता. आणि त्याचे सगळे जर जाणवाल जर आसा जाल्यार तुम्ही आसा. तुम्ही थोडेशे 3-4 दीस आणि थोडोसो भार घेऊन आपले परीन आज ह्या कमळ बटन दाबून कमळ फुलयचे, दोन्ही मतदारसंघां फुलयचे अशें परत एकदा आव्हान करून माझे एक दोन शब्द आटोपते घेता. सगळ्याक जय हिंद, जय गोवा आणि सगळ्याच्या मनापासून आभार. देव बरें करूं गोविंद बाब. फुडार वतना हांव आमच्या मत्स्य संपदा मंत्री बाब निळकंठ हरणकरा कडेन मागता की तांणी माचयेर येवन आमकां संबोधीत करचें. भारत माता की. भारत माता की. आजच्या लोकसभे इलेक्शनाच्या निमतान जाहीर सभेक आमच्या बरोबर व्यासपीठार बसलेले भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानावडे, आमचे गोंय राज्याचे डायनामिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुमचे आणि आमचे 6वे फावट इलेक्शनाक उबे रावल्ले श्रीपाद भाऊ, सावथ गोयचे कॅन्डिडेट श्रीमती पल्लवी डेंपे, माझ्या बरोबरचे सरकारांचे सगळे मिनिस्टर्स, असेंब्लीचे MLAs, एक्स मिनिस्टर्स MLAs, भारतीय पक्षाचे पदाधिकारी, MG पक्षाचे मिनिस्टर श्री सुदीन भाऊ ढवळेकर, पत्रकार आणि तुम्ही जाणटे तशेंच नेणटे भावांनो भयणीनो, पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, थँक्यू म्हणटा की तुमी नॉर्थ गोंयच्या जनतेन भाऊ 5व्यांदा निवडून दिल्यात, भरघोस मतांनी निवडून दिल्यात आणि त्याच्या उपरांत 3 फावटी ते मिनिस्टर जाले, देशाची बऱ्यापैकी सेवा केली आणि तुमचेर विश्वास दवरून तुमच्या विश्वासाचेरूच भारतीय जनता पक्षा केंद्रीय कमिटीन तांकां 6वी फावट तिकीट दिल्लें आहा. आणि ही तुमची आणि आमची जबाबदारी आहा भाऊ मोठ्या मोर दॅन 1 लाख मतांनी निवडून दिवपाची. जो इतिहास पार्लमेंटाक उरतलो की 543 खासदारां पैकी पयल्या 10 भाऊचो नंबर लागतलो कसो दिसता. भावांनो भयणीनो, ही निवडणूक आहा ती देशाचे सरकार कोणाचें जावपाचें तें, देशाचो पंतप्रधान कोण तो ठरोवपाचो. आनी गेल्या 10 वर्सांक आमचे विजन आसलेले विजनरी प्रायम मिनिस्टर आदरणीय नरेंद्र मोदीजी ज्या 10 वर्सांक जे तरेन काम केलें हें आयज सबंद जगा मुखार तुमच्या आनी आमच्या मुखार आहा. तेंच्यांनी दाखोवन दिलें की जी इकॉनॉमी सकयल्या लेवलाक आसली ती इकॉनॉमी आयज 5 नंबराचेर येयल्या. जें दाखोवन दिलें की जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, डिफेन्सान आसूं, सायंटिफीक आसूं, जी आर्थीक परिस्थितीन आसूं, हे भायल्या देशांनी बल्लाडेरी अमेरिका सारकिल्ल्यान एक्सेप्ट केलें की भारत देश हो फुडें डेवलप देश आहा, नंबर 1 चेर पावतले. आणि ह्या खातीरूच आमी आमचो नॉर्थ गोवात न्हू तर ज्या ज्या जाग्यार तुमचे आमचे संपर्क आहा, ज्या ज्या जाग्यार आमचे नाते गोते आहा, ह्या सगळ्या देशाक गांवांत खंयच्याय राज्यान संपर्कान भारतीय जनता पक्षाचो सरकार येवपा खातीर 400 पार करपा खातीर आमी काम करपाक जाय. फुडें उलयता आसतना जे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हटलां,
आयज विकसीत देश जावपाक म्हणून संकल्प केल्लो आहा. हो विकसीत देश आयज आमी पळयता ज्या टायमार ब्रिटीश रूल करी ते येयल्ले फक्त ट्रेड चलोवपाक, आमचें कितें धन दौलत आहा ते आपल्या राज्यान देशान व्हरपाक. आनी त्या टायमार तेंच्यांनी थोडो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर लायक रेल्वे, पोर्ट, रस्ते केल्ले. ही कनेक्टिविटी जाय आसली तांकां ट्रेडाक. आनी जेन्ना आमी फ्रिडम जाले, जेन्ना आमी स्वतंत्र देश आमचो जालो, जवळ जवळ 60-65 वर्सां त्या माध्यमान आमचे देशान त्या टायमाच्या सरकारान विचार केलो ना. आनी जेन्ना आमी म्हणटा की आमचो आयज आमी इकॉनॉमी वाडली, जाल्यार आयज ज्या टायमार भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान नरेंद्र मोदीजीन जेन्ना रोड डेव्हलप केले, पूल केले, पोर्ट बांदले, एअरपोर्टा सारकिल्ले डबल नंबराचेर येयले, बऱ्या पैकी जाले मोपा सारकिल्ले. ही कनेक्टिविटी बऱ्या पैकी ट्रेड आनी बऱ्या पैकी डेव्हलप कंट्री जावपाक मदत जाली. आनी हें खरें गेल्या 60-70 वर्सांक जावंक जाय तें आयज आमकां पळोवंक दिसता. आनी हेज्या खातीरूच आमी पळयता, हेजेरूच न्हू जाल्यार डिजिटल वर्ल्डानूय आमी खूब फुडें आहा बाकीच्या देशा बरोबर. पूण हें सगळें करता आसतना जेन्ना आयज अत्यंत गरज आहा की ज्या हेजेर आसा ते फास्ट हेजेर वचपा खातीर परत तिसऱ्यांदा आमकां सरकार घडोवपाक जाय. हें करता आसतना तेज्या बरोबरूच जेन्ना पहिल्यांदाच सरकार 14 जालो तेन्ना पयले सुवातेर ज्या कॉमन मनशाक अंत्योदया पर्यंत कितें जाय, पाणी जाय, नळ जाय, लायट जाय, हें सगळें पळोवपा खातीर हे सगळे स्किमी तयार केल्यो. आनी आत्मनिर्भर भारत ह्या माध्यमान आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी स्वयंपूर्ण गोवा करपा खातीर हो संकल्प केलो. आनी हें जवळ जवळ पॅरलल गोंय राज्यांसून डबल इंजीन सरकारांसून चलोवपाक सुरवात केली. आनी हेका बऱ्या पैकी यश दिलें. आनी हेज्या खातीर आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान भरपूर कश्ट घेतले की पयलीं सरकार तुमच्या दारी आसूं, मंत्री तुमच्या दारी आसूं, जावं पंचायत लेवलाक आमकां मिनिस्टराक धाडून कित्याक म्हाका अनुभव आहा, आमी पयलीं सरकारान आसले पूण त्या सरकारान आसतना असलें काम हे पद्दती ते लोकां पर्यंत वचपा खातीर योजना नासली. हें कित्याक सगळें तर जे स्किमी करता ह्यो पेपरार उरोवंक जायना म्हणून आनी लोकां पर्यंत पावपा खातीर. आनी हें करता आसतना गरिबांच्या गरिबान जाका बशीक सुद्दां आपल्या हेडक्वॉर्टराक बार्देस तालुक्या सारकिल्ले आसूं जाल्यार बिडिओनी सारके जावंक जायना म्हणून ग्रेड 1 ऑफिसर, सिनियर ऑफिसर सरकारांचे प्रत्येक पंचायतीन शेनवार पर्यंत धाडी. आमच्या डिपार्टमेंट सागर मित्र म्हणून फिशरीजूनय सर्टन एरियेक आसतात, जेणे करून त्या लेवलाक त्या जाग्यार प्रत्येक नागरिकाक सवलत गावोंक जाय म्हणून. हें फक्त स्किमीन दिवंक ना जाल्यार प्रत्येक फॅमिलीचे बऱ्या पैकी मार्गदर्शन करप, तांकां प्रोत्साहन दिवप ह्या खातीरूच. आनी हितून बऱ्या पैकी यश येयलें. दिसून येयलें की ज्यो योजना करतात लोकां पर्यंत बऱ्यो पावतात, बरे लोकांक फायदो गावता. म्हणूनच तेज्या उपरांत प्रायम मिनिस्टरान विकसीत भारत ही योजना सुरू केली. आनी विकसीत भारत ही योजना इतकीच आहा की येता त्या 2047 पर्यंत म्हणजे जवळ जवळ फ्रिडमाचे 100 वर्सां पर्यंत प्रत्येक नागरीक तो खेड्यापाड्यान आसूं, बॉर्डरीक आसूं, रानान आसूं, हेका बऱ्या पैकी सरकाराचो फायदो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, शिक्षण आसूं, आरोग्य आसूं हे पावपाक जाय. हें धोरण आहा. आनी ह्या खातीरूच तुमकां आमकां काम करपाक जाय, कश्ट करपाक जाय. आयज गरमेचे दीस आहा तरी सुद्दां आमी प्रत्येक मनशांक, कारण गेले फावट 38 crores वोटींग जालें ऑल ओवर दी इंडिया, आमकां नंबर 1 जगान हो पक्ष आहा. हायेस्ट नंबर ऑफ वोट्स आमकां गावपाक जाय आनी हेज्या खातीर तुमी काम करतलेत.
आणि जास्तीत जास्त मतांनी भाऊक आणि दोन्ही सीट आमच्या निवडून हाडटले इतकें सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करून निवकण बाब. आमचे मदीं आमचे भंडारी समाजाचे नेते तशेंच गोंय राज्याचे कृषी मंत्री बाब रवी नाईक सभास्थानी आयिल्ले आसा. तांचे कडेन विनंती करता की ताणें माचयेर येवन बसका घेवची. सभा फुडें व्हरतना हांव पर्यटन मंत्री कडेन मागतां, आमचे बाब रोहन खंवटे हांचे कडेन मागता की तांणी आमकां संबोधीत करचें. फाटल्यान कोण आसा ते मातशे कृपा करून फुडें येवन बसका घेवची सभेच्या दाव्या वटेन. भारत माता की माचो आवाज आणि वर येवनी. भारत माता की वंदे. फाटल्या बाजूंतल्यान आवाज येवपा जाय. वंदे. आज उत्तर गोंयाची जाहीर सभा जे आमचे माननीय गृहमंत्री अमित भाई शाह येतले त्या जाहीर सभेक हांगा उपस्थित व्यासपीठार आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, भारतीय जनता पार्टीचे राज्याचे आमचे अध्यक्ष तसेच राज्यसभाचे खासदार बाब सदानंद शेठ तनावडेजी, आमचे युनियन मिनिस्टर उत्तर गोयचे खासदार तसेच उत्तर गोयचे उमेदवार आमचे ज्येष्ठ श्रीपाद भाऊ नाईक, दक्षिण गोयचे उमेदवार बाय पल्लवी श्रीनिवास धेंपे, महाराष्ट्र गोमंतक पार्टीचे बाब सुदीन दवळीकर, व्यासपीठार उपस्थित म्हणजे सगळे मंत्री फ्रेंड्स तसेच आमदार, भारतीय जनता पार्टीचे वेगळे वेगळे पदाधिकारी हांगा उपस्थित व्हड संख्येन आयिल्ले व जनसागर उत्तर गोंयचो उपस्थित इलेक्ट्रॉनिक मिडिया पत्रकार भाव आणि भणीनो, पयले सुवातीर येदो व्हडलो जनसागर पळोवन आमी म्हणूंक शकता की ना अब की बार आणि फिर एक बार हो नारो जो आज उत्तर भारताच्यान दक्षिण भारतान सुरवात जाला तो बेठोच जालो ना. 2014 जेन्ना आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्रभाई मोदी तांणी पयल्याच फाटी सुरवात केली प्रधानमंत्रीच्या नात्यान, तेन्ना भारत देश एक वेगळ्या दिशेन सुरवात जाली. 60 वर्सां पयलीं एकादीक कितें देश आशिल्लो, डेव्हलपमेंट कितें आशिल्लें, आमी महिला शक्तीकरण खंय आशिल्ले, युवा पिढीक कितें आशिल्लें, शिक्षणा बाबतींत कितें आशिल्लें, हे फक्त विचारधारा चलताली, भाशणां चलतालीं. एक टेन्युअर मदलो आमचे वाजपेयीजीचो सोडलो जाल्यार चडसो टेन्युअर गांधी फॅमिलीनूच केलो. स्वातंत्र्य मेळटकर जवाहरलाल नेहरू, ताज्या मागीर ताजी चली इंदिरा गांधी, ताज्या मागीर ताजो चलो राजीव गांधी आनी जरी 2 टर्म मनमोहन सिंग आशिल्लो जाल्यार तांचो आशिल्ली डिफॅक्टो प्रायम मिनिस्टर सोनिया गांधी. ह्या इतल्या वर्साच्या आदारान जे देश फुडें व्हरपाक पावले ना ते हे 10 वर्सान 2014च्यान आमी विकसीत भारताची भाशा उलोवंक लागले. विकसीत भारत उलयता आसतना 75 वर्सां आझादी का अमृत महोत्सव म्हणून देशभर आमी मनयलो आनी 25 वर्सां अमृत कालाची सुरवात जाली. 100 वर्सां भारत देशाक 2047 जाता आनी आज आमचे प्रधानमंत्री टायरलेसली काम करीत आसा की भारत देश 2047 पर्यंत विश्वगुरू जावचो म्हणून. एक आदाराचेर आमी भारतीय जनता पार्टी विचारधारा फुडली पळोवन विकसीत भारताची भाशा उलयतात, जाल्यार दुसऱ्या सायडीक इंडी अलायन्स जे काँग्रेस, आम आदमी, TMC, DA आनी खंयचे आसा त्यो उरिल्ल्यो पार्ट्यो त्यो सगळ्यो एकजूट आयल्या. तांकां विचार आनी तांकां आमी हरशीं विचारपा जाय की आमचो समज कॅप्टन नरेंद्र मोदीजी जाल्यार तुमचो कॅप्टन कोण काय म्हणून. ज्या टिमीक कॅप्टन ना
तिका दिशा नासता, आसता की नासता? जेन्ना दिशाच ना ते देशाचे आनी कितें उलयतले? तांकां देशाचे विचार ना, तांकां फक्त ते तुकडे तुकडे गँग ज्यो तांच्यो आसात ते तुकडे तुकडे गँग घेवन देश धर्माचेर कसो आमी सेपरेट करचो हेच विचारधारान आसा. जय. देश तांणी कितलोय तोडपाक ट्राय केलो जाल्यार देश तुटचो ना. कित्याक आमच्या कडेन एक स्ट्रॉंग कॅप्टन आसा जाणें 10 वर्सां करून दाखयलें जे ह्या काँग्रेस सरकारान 60 वर्सां करून दाखयलें ना. हय की ना? ताज्या खातीर आज जेन्ना ते धर्माचेर खेळटा तेन्ना आमचे प्रधानमंत्री उलो मारतात 4 खांब्याचेर आमी विकसीत भारत घडोवया म्हणून. महिला शक्ती जी इतली व्हडली दिश्टी पडटा, युवा शक्ती जे दिश्टी पडटा, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण हे फक्त उलोवन जालें ना, ताणें करूनय जालें, करूनय दाखयलें. जे संकल्प घेतले 2014 ते 100% कंप्लीट केले. जे 19 परत संकल्प घेतलो तो जवळ जवळ 100% कंप्लीट केले. कित्याक आमी म्हणटा मोदी की गॅरंटी. मोदीजीन सांगलें जाल्यार केलें ही गॅरंटी आमकां सगळ्यांक आसता की ना? त्याच खातीर आज विकसीत भारताची भाशा उलयता आसतना विविध स्कीम आयल्यो, देशभरच्यो स्किमी जाय आशिल्ल्यो गोंय आमच्या लोकांक त्यो आयल्यो. प्रायम मिनिस्टर उजाला योजना बल्ब दिले, आवाज योजना जी कच्च्या घर आशिल्ली ती पक्का आशिल्ली पक्का करून दिली, जवळ जवळ 3 कोटी घरां दिली. अशे कितलेशेच स्किमी काडून विकसीत भारताची भाशा उलयले. आज देश फुडें वतलो जाल्यार ह्यो स्किमी घेवन फुडें वता आसतना पयर दक्षिण गोंय आमचे माननीय प्रधानमंत्री आयिल्ले. येदो व्हडलो देश 543 सिटां, गोंयां फक्त 2च. पूण तांकां मोग आसा गोंयचो आनी प्रधानमंत्रीन सांगलें सुरवात आपणे 2014 गोंयच्यान केल्ली, आपूण गोंयकारांक कांयच कमी पडपाक दिवचो ना. आनी जेन्ना ताणें उतर दिलां आमी हे उतराचो मानूय आमी दवरूंक जाय. कित्याक 61 वर्सां गोंयकारांनी केन्ना तुटूंक फुटूंक दिवना आनी आमी तुटूंक फुटूंक दिवचेय ना. आज आमचे अमित भाई शाह येता, तांणी आनी प्रधानमंत्रीन एक कार्य जे केलें तें आमी सारकी तोखणाय करया स्पार्थ आसा. 370 कलम जे काडले ते केन्ना आमी चिंतूकूच नाशिल्ले. कोणें चिंतिल्लें की आमी केन्ना 370 कलम काडटले, जम्मू काश्मीर आमचें जातलें आनी तिरंगो लाल चौकाचेर श्रीनगरार आसतलो, कोणें चिंतिल्लें? आमच्या माननीय प्रधानमंत्रीन अमित शहाजी आनी माननीय प्रधानमंत्रीन करून दाखयलें. कित्याक आज आतंकवाद बंद जालो आनी आतंकवाद्यांक एक क्लियर मेसेज आसा. माननीय प्रधानमंत्रीन क्लियर सांगलां वायट नजरेन पाकिस्तान जावं कोणूय जावं वायट नजरेन पळोवं नाकात. कित्याक तुमी वायट नजरेन पळयलें जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. हम मारेंगे और घर में घुस के मारेंगे जो ताणें सांगलो तातूंतल्यान आज आमची छाती फोडून आमी अभिमानी भारतीय नागरीक म्हणून आसा. टायमाचे 2दा पाबंदी आयिल्ली आसा, चड उलोवंक मेळना. पूण हांव एकूच म्हणपी, आमी आज धर्माच्या आदारार कोण खेळटा ते खेळूं. आमी विकसीत भारताची भाशा उलोवन नरेंद्र मोदीचे हात घट करता आसतना श्रीपाद भाऊचो 6 टर्म IPL चालू आसा. श्रीपाद भाऊक सिक्सर मारपाक हेल्प करया का नाका? 6 टर्माक सिक्सर मारपाक श्रीपाद भाऊक आमी हेल्प करुया. बऱ्यातल्या बऱ्या मार्जिनान निवडून हाडया. तेवटेन पल्लवी श्रीनिवास धेंपेक बऱ्या मतान निवडून हाडया. दोन्ही सिटां बरी मार्जिनान हाडून आमी आमचे माननीय मुख्यमंत्रीचे हात घट करून तशेंच प्रधानमंत्रीच्या विकसीत भारताच्या भाशेक आमी ताका योगदान दिवया अशें तुमचे कडेन सगळे कडेन उलो मारून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोमंतक. धन्यवाद रोहन बाब. भारत माता की. फुडल्या सुवातेर हांव आमच्या दक्षिण गोंयच्या एनर्जेटीक कॅन्डिडेट बाय पल्लवी श्रीनिवास धेंपो कडेन मागता की ताणें आपले विचार व्यक्त करचे.
सगळ्यांक नमस्कार आनी माय मोगाचो येवकार. हांगा माचयेर बशिल्ले आमचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रेसिडेंट आनी आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानवडे, केंद्रीय पर्यटन मंत्री आनी उत्तर गोंयचे खासदार आनी लोकसभा उमेदवार श्रीपाद भाऊ नायक, आमचे हांगा माचयेर बशिल्ले आमचे सगळे हांगा मंत्री, आमचे माजी खासदार, आमचे आमदार, मंत्री, सगळे पदाधिकारी, भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, पत्रकार भाव भयणां आनी म्हजी सगळीं हांगा व्हडले संख्येनी जमिल्लीं म्हजी मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, म्हजी निवड जाल्या बद्दल हांव भारताचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीचे, माननीय गृहमंत्री अमित शाहजीचे, मुखेलमंत्री आमचे माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे माननीय सदानंद शेट तानवडेचे हांव खूब आभार मानतां आनी धन्यवाद म्हणटां. माननीय प्रधानमंत्री मोदीजीच्या सान्य आनी अमित शाहजीच्या विशीं हांगा आशिल्ल्या मोगाक लागून, आपलेपणाक लागून आनी सगळीं आयज आमी फिर एक बार मोदी सरकार हें निश्चित करपाक हांगा आमी सगळीं जाणां जमल्या. भारताची आनी गोंयची उदरगत करपाक माननीय श्री अमित शाहजीचें मोलादीक योगदान आसा. दक्षिण गोंयांत हांव आतां 20 मतदारसंघांनी हांव 3दां हांव कॅम्पेनींग करून आयलां आनी हांव तुमकां सगळ्यांक हांव सांगपाक सोदतां की सगळ्यांचे मोलादीक म्हाका मार्गदर्शन, आदार, प्रेम आनी भरपूर प्रोत्साहन मेळ्ळां. हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटां. 10 वर्साच्या टेन्युरांत प्रधानमंत्री म्हणून माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजींनी भारतीची प्रगती केल्या ती आमी पळयल्या आनी म्हणूनच ते सामके लोकप्रिय जाल्यात. आतां तिसरे फावट माननीय मोदीजीक देशाचे प्रधानमंत्री करपाची जबाबदारी आनी निश्चय आज आमी हांगा करुया. आमच्या माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपांतल्यान प्रेरणा घेवन हांवें राजकारणांत प्रवेश केला आनी तांचे खर परिश्रम आनी तांणी केल्ली उदरगतीची कामां आनी दिल्ली आश्वासन पुराय केल्याचें पळोवन हांवें भाजपांत येवपाचें ठरयलें. प्रधानमंत्री मोदीजीच्या लोकांची सेवा करपाचें माध्यम म्हणून राजकारणांत नवी दिशा दिल्या आनी आपल्या कामाच्या कर्तृत्वान समाजा खातीर खूब ते वावुरल्यात. म्हजे खातीर राजकारण ही समाज सेवा आसा अशें हांव समजतां. तुमी पळयलां आसलें आतां 10 वर्साच्या माननीय मोदीजीच्या टेन्युरान इतली साधन सुविधा जाल्या ती गोंयांत. फाटल्या शेनवाराक माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींनी गोंयांत आयल्या वेळार गोंयकारांक गॅरंटी दिल्या. तातूंत 70 वर्सां वयल्या लोकांक फुकट भलायकी उपचार, घरां नाशिल्ल्यांक पक्की घरां बांदून दितले, घराघरांत सगळे गॅस पुरवण करतले. आमच्या नुस्तेकार भाव भयण्यांक इन्शुरन्स स्किमीचे सगळे रक्कम, पारंपारीक शेतीक आनी प्रोत्साहन दिवप. गोंय हें अंतरराष्ट्रीय परिशदेचें केंद्र करपाची आनी गोंयांत ऑलिंपीक खेळां सर्ती आयोजीत करपाची गॅरंटी मोदीजीन दिल्या. म्हाका मत दिवप म्हणल्यार आमचे माननीय मोदीजीक मत दिवप आनी माननीय मोदीजीच्या विकसीत भारताचे विजना खातीर मत दिवप. हांव तुमकां आश्वासन दितां की हांव गोंया खातीर हांव प्रामाणीक रितीन सामकें निर्धारान आनी सामकें नम्रपणान काम करतलें म्हणून. आज हांगा जमिल्ल्या सगळ्या लोकांक हांव एक विनंती करतां. उत्तर गोंयांतल्या ज्याची भाव भयण्या सोयरी दक्षिण गोंयांत आसात तांकां सगळ्यांक कमळाक मत मारपाची विनंती करतां आनी अशें हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागतां. दक्षिण गोंयांत प्रचार करता आसतना म्हाका सगळ्यांनी आमच्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान, आमचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानवडेन, सगळ्या मंत्रीन, आमदार, सगळे पदाधिकारी, सगळे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते, सगळे आमचे भाव भयण्यांनी, सगळ्या समाजांनी म्हाका इतलो सामको सपोर्ट दिला की खरेंच हांव मना काळजांतल्यान सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटां. 7 मे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मतदान दीस. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की दक्षिण गोंयांत आनी उत्तर गोंयांत दोनी हातून कमळ फुलतलें म्हणून ही म्हाका आश्वासन आसा. आनी सगळ्यांक म्हजी विनंती, सगळ्यांक देव बरें करूं आनी जय गोंय, जय हिंद. हमारा परिवार मोदी परिवार.
धन्यवाद पल्लवी जी. अब की बार फिर एक बार फुडले सुवातेर हांव गोंय राज्याचे स्वास्थ्य मंत्री माननीय विश्वजीतजी राणे हांचे मागता की ताणे आमच्या समोर संबोधित करचे. नमस्कार. आयजच्या ह्या उत्तर गोंयचे व्हडले सभेक उपस्थित आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानोडेजी, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, हांगा उपस्थित श्री श्रीपाद नाईकजी, आमचे कॅन्डिडेट एंड खासदार एंड केंद्र मंत्री, दक्षिण गोंयचे कॅन्डिडेट श्रीमती पल्लवी डेंपो, हांगा उपस्थित आमचे सगळे बाकी सिनियर असे आमचे सगळे मंत्री भाव, आमदार, आमचे महिला आमदार आणि कोर कमिटीचे मेंबर आनी हांगा उपस्थित आयिल्ले सगळे भाव भयण. हांव चड वेळ घेना, इतलेंच सांगपाक तुमचे फुडें आयला की आयज 3-4 दीस उरल्या आनी आमचे देशाचे लोकसभेचे निवडणूक आयज जातले 7 तारखेर. आनी व्हडले संख्येन तुमी जे हांगा आयल्या एकूच दाखोवन दिता की आमी सगळे, आमी जो मोदीजीचो परिवार म्हणून आमी जो सगळी कडेन आमी भोंवल्या घरोघरी, आयज आमची सगळी जनता आनी गोंयची जनता मोदीजीचो परिवार जावन आसा. आयज जेन्ना विरोधक आनी विरोधी पक्षाचे जायते फुडारी गोंयांत येवन वेगवेगळे तरेचे आरोप करतात तेन्ना लोकांनी विचार करपाची गरज आसा की देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना आयले तेणी प्रत्येक वेळा एक गोश्ट गोंय राज्यान कितें कितें घडयला आनी कितें घडोवपाचो तेंचो प्रयत्न आनी तेंचे एक वेगळे तरेची विचारधारा आसा हे घेवन तेणी आपल्या भाशणाच्या माध्यमांतल्यान आमकां सांगपाचो प्रयत्न केलो. आयज देशान आनी गोंय राज्यान केंद्रांतल्यान आनी आमचे विश्वगुरू देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आयज खंयचेय सर्वे रिपोर्ट पळयल्यार एकूच दिसून येता की तिसरी फावट ते देशाचे प्रधानमंत्री परत एकदा जावपाच्या मार्गार आसा. आमचे मदीं आयज आमचे दुसरे नेतृत्व आनी गृहमंत्री अमित शाहजी येता, ते बी तुमकां मार्गदर्शन करतले. रोजगार हे फक्त भारतीय जनता पक्ष तयार करूं शकता. आमच्या राज्यान आमी गोवा मॉडेल म्हणून प्रत्येक क्षेत्रान आमी म्हणटा, आमचे सगळे वांगडी भाव, आमचे मदीं जायते आमचे मंत्री, जायते आमचे कार्यकर्ते आनी जे पक्षाचे नेतृत्व आहा लोकां कडेन पावन वेगवेगळे गोष्टी लोकांचे दारार पावोवपाचो आनी प्रजेचे दारार पावोवपाचो प्रयत्न करता. आरोग्य सेवा ही लोकांचे मदीं व्हरपाचो प्रयत्न बी सरकारान नेतृत्व करता डॉक्टर प्रमोद सावंत. आनी जी विचारधारा जी देशाचे प्रधानमंत्रीचे आसा ते लोकां मदीं व्हरून लोकांचे जीवन सुरक्षीत दवरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आयज BJPचे मॅनिफेस्टोन तुमी पळयल्यार गरीब मनशाक वेगळे तरेचो आदार, सामान्य मनशाक वेगवेगळे तरेची सोयी सुविधा. आयज आमी जेन्ना आमच्या परिसरान बी आमी जेन्ना भोंवतात लोकांक दिसून येता की सरकाराचे वेगवेगळे योजनाचे माध्यमांतल्यान आमी लोकांचे जिवनान खंय तरी परिवर्तन करूं शकले. आतांच बाब रोहनान सांगले, सुदीन ढवळीकरान सांगले आनी आमचे अध्यक्ष बी सांगतले की देशान आनी गोंय राज्यान जे आमचे सरकार वावुरता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे हेंचे विचारधारा घेवन आमी फुडें सरपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा. हांवें जायते लोकांक सांगपाचो प्रयत्न केलो की जेन्ना आमी आरोग्य आनी कॅन्सराचे नवे हॉस्पिटल जे उबे करता हे मुख्यमंत्रीचे सहकार्यान आनी देशाचे प्रधानमंत्रीचे सहकार्यान आमी करूं शकले. नवे कोवीड नवे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, त्याच बरोबर आयज कोवीड काळान जे कितें आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीन पयर सांगले आनी गोंय राज्यान नेतृत्व करपी आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पुराय टीम आमचे सरकारांतल्यान आमचे सगळे मंत्री वांगडी आमदार जे करपाचो प्रयत्न, तुमची सेवा करपाचो जे प्रयत्न केले हे आमी केन्ना विसरूं शकना. केन्ना केन्ना इलेक्शन जेन्ना येता तेन्ना आमकां दुसरो कितें उलयता ते आमकां बरें लागता, पूण तें बरें लागून जायना. आमच्या खातीर सरकारान कितें केलां हे केन्नाय आमी विचार करपाची गरज आहा. हांवें भाशणान पयर सांगलें, म्हाजे स्वताची आई जेका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्या त्या महिलाक जेन्ना हांव गोंय राज्याचो आरोग्य मंत्री आसून हांव कांय करूं शकलो ना म्हणून तुमच्या जिवनान प्रसंग येवं नये म्हणून ह्यो डॉक्टर प्रमोद सावंत हे देशाचे प्रधानमंत्री नवे कॅन्सराचे हॉस्पिटल आयज गोंय राज्यान उबे करता. हे तुमच्या जिवनान प्रसंग येवं नये आनी तुमकां त्रास जावचे न्हू म्हणून आयज 4.5 लाखाचे इंजेक्शन पासून आयज हे सगळे गोष्टी जे दुसऱ्या राज्यान उपलब्ध जायना, खंयच्या जगान जायना, हे 4.5 लाखाचे इंजेक्शन म्हणजे प्रत्येक पेशंटाच्या फाटल्यान एक 20-25 लाख जे खर्च
हे गोंय राज्याचे आमचे देशाचे आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांचे नेतृत्वाचे सरकार जे आसा आनी आमचे खाते जे त्यांच्या माध्यमांतल्यान काम करता ह्यो गोष्टी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. जाय ते कडेन आमी जेन्ना विचार करता इन्सुलीन पासून सगळे गोष्टी आमी लोकांक दिवपाचो आमी प्रयत्न करता. आमी लोकांचे जीवन ह्या जीवन सुरक्षीत दवरचे म्हणून आमी प्रयत्न करता. 1 लाख महिलाक आमी कॅन्सराचे स्क्रिनींग केले. आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचार आहा की आयज देशान प्रत्येक महिलाची स्क्रिनींग जावची, सर्वायकल कॅन्सराचे स्क्रिनींग जावची. म्हणजे सगळे गोष्टी आमी आमच्या राज्यान जे सुरवात केल्या. आयज विश्वगुरू देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांची विचार आसा की हे सगळे गोष्टी प्रजेचे दारार व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. बार्देश ज्या परिसरान आयज आमचे श्री रोहन खंवटे आसूं, आमचे सगळे आमचे मंत्री आसूं, आयज बार्देशच्या परिसरान आमी पायलट बेसिसचेर नवे एक डॅशबोर्ड आमी तयार करता आनी वेगळे तरेन 108 ची सुविधा आनी एक 7 मिनटान पेशंटाक व्हरून आमी हे स्टेमी प्रोग्रामच्या माध्यमांतल्यान जे हार्ट अटॅकचे पेशंटाक येता आमी एम्ब्युलन्सीस नवे दर्जेचे एम्ब्युलन्सीस फक्त बार्देस आमी पायलट बेसिसचेर आमी चालू करून लोकांच्या जिवनान आमी हे वेगळे तरेचे परिवर्तन आनी जीवन सुरक्षीत दवरपाचो आमी प्रयत्न करता. ह्या तरेचे सरकार जे डॉक्टर प्रमोद सावंत चलयता आमचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे यांचे मार्गदर्शन घेवन आमी फुडें सरल्या. म्हणून विनंती करता तुमकां की येता ते 7 तारखेर न चुकता उलोवपाक गेल्यार जायते गोष्टी आसा पूण खंय तरी लोकांनी विचार करपाची गरज आहा की भारतीय जनता पक्ष हेका आमी कित्याक पाठिंबो आमी दिवंक जाय. म्हणून तुमकां परत एकदा हात जोडून विनंती करता की येता ते 7 तारखेर न चुकता आमी सगळ्यांनी कमळ ह्या चिन्हाचेर मतदान करपाची गरज आहा. देशाचे नेतृत्व आमी देशाचे प्रधानमंत्रीक आमी मतदान करपाची गरज आहा. इतलेंच सांगून माझे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. धन्यवाद बाब विश्वजीत राणेजी. फुडल्या सुवातेर हांव आमचे यशस्वी गोंय राज्याचे प्रदेशाध्यक्ष बाब सदानंद शेट तानावडे ज्यांच्या लिडरशिपीचे नेतृत्वा खाली आमी ZP असेंब्ली पंचायत ही सगळी इलेक्शनां जिखत आसा तांकां विनंती करता की तांणी हांगा येवन आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. म्हापशेच्या ह्या जाहीर सभेक हांव सगळ्यांत पयलीं देव बोडगेश्वराक नमस्कार करतां. थोड्याच वेळान हांगा आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शहाजी पावपाचे आसात. आमचे मुख्यमंत्री तांचे बरोबर येतले. आतां व्यासपीठाचेर उपस्थित आमचे उत्तर गोंयचे उमेदवार केंद्रांतले मंत्री आनी उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद भाऊ नायक, दक्षिणेची आमची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास डेंपो, ज्यांच्यानी आपलें आतांच उलोवप केलें ते आमचे गोंयचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, इंडस्ट्रीज मिनिस्टर आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मवीन बाब गुदिनो, आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर रविबाब नायक, आमचे NDAचे पार्टनर आनी पावर मिनिस्टर सुनील बाब ढवळीकर, पर्यटन खात्याचे मंत्री रोहन बाब खंवटे, आदले मुख्यमंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर बाब कामत, आमचे रिव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्शेरात, आर्ट एंड कल्चरचे मंत्री गोविंद बाब गावडे, डेप्युटी स्पीकर जोसवा डिसोजा, निलकंठ बाब हलनकर, व्यासपीठाचेर बशिल्ले सगळे आमदार, पार्टीचे पदाधिकारी, समोर बशिल्ले मोठ्या संख्येन गोंय उत्तर गोंयच्यान आयिल्ले सगळ्या मतदारसंघातले पदाधिकारी भावा भयणां, पत्रकार आनी मोठ्या संख्येन ही सभा आयकपाक आयिल्ल्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचे धन्यवाद करतां. कारण तुमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन आजच्या सभेक आपली उपस्थिती लायिल्ली आसात. म्हज्या पयलीं सगळेच जाण उलयले आनी सगळ्यांनी सांगिल्लें की विकसीत भारताचें स्वप्न फुडें व्हरपाक लागून भारतीय जनता पार्टीचे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांच्या नेतृत्वाचेर जी निवडणूक जाता त्या निवडणुकीक त्यांचे प्रतिनिधी म्हणून उत्तर गोंयच्यान श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेंतल्यान पल्लवी श्रीनिवास डेंपो ह्या दोनूय उमेदवारांक मोठ्या मताधिक्यान तुमी सगळ्यांनी निवडून दिवचे म्हणून सगळ्यांनीच तुमकां सगळ्यांक आव्हान केल्लें आसा. ही निवडणूक ही वेगळी निवडणूक आसा. आमकां खबर आसा ह्या वेळाचेर आमी 3ऱ्या वेळाचेर आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां परत एकदा ह्या देशाचे आमकां पंतप्रधान करपाचे आसात. विकसीत भारताचें स्वप्न फुडें व्हरपाची ही निवडणूक आसा. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की 2014 पयलीं जर आमी विचार केलो जाल्यार ज्या तरेन ह्या देशाचो कारभार ज्या तरेन UPAचें सरकार चलयतालें
सदोदीत घोटाळेच तांच्यांनी ह्या देशा भितर करून दवरिल्ले. म्हणजे प्रत्येक म्हयनो एक घोटाळो जाल्या शिवाय रावनाशिल्लो. सुरवाती पासून जर आमी पळयलें जाल्यार स्पॅक्ट्रम घोटाळो आसतलो, सत्यम घोटाळो आसतलो, बोफोर्स स्कॅम आसतलें, दिल्लीचें लिकर स्कॅम आसतलें, चारा घोटाळो आसतलो, DLFचो घोटाळो आसतलो. प्रत्येक घोटाळो आनी घोटाळो. 2014 ज्या वेळाचेर ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आपल्या ह्या पदां स्विकारलीं आनी ज्या तरेन खऱ्या अर्थान ह्या देशा भितर परिवर्तन घडपाक लागिल्लें आसा. 2014 पासून आतां पर्यंत तेंच्यांनी ह्या देशा भितर विविध योजना राबयल्यो. त्या योजना भितर हांव वचना कारण आमकां वेळ कमी आसा. 140 योजना ह्या देशा भितर आमच्या मोदी सरकारान देशभरा भितर राबयल्यो. त्याचो फायदो ह्या देशांतल्या सगळ्या सर्वसामान्यांक मेळपाक लागून प्राधान्य दिलें. गोंया भितर सुद्दां त्यो बऱ्योचशो येवजणेचो लाभ गोंयच्या लोकांकूय मेळपाक लागलो. आनी हे सगळें करता आसतना ज्यांच्यांनी दुर्लक्षीत घटक जे आशिल्ले, जांकां कोणी केन्ना पळोवंक नाशिल्ले, अशा मनशाक सुद्दां त्या योजनाचो लाभ नरेंद्र मोदीच्या सरकारान देशभरा भितर दिल्लो आसा. आनी म्हणून आमी पळयतात हो लाभ घेता आसतना एखाद्याक कितें तरी दिवपाक जाय ही अपेक्षा नाशिल्ली. ज्या तरेन सरकारान स्कीम केल्यो त्यो सगळे लोकां पर्यंत पावपाक जाय. अंत्योदय तत्वाचेर काम करणारे सरकार ज्या वेळाचेर ह्या देशांतलो सामान्यांतलो सामान्य मनीस जो पर्यंत सरकारान केल्ल्या स्किमीचो लाभ त्या मनशाक मेळचो ना, सरकाराच्या विकासाचो लाभ त्या मनशाक मेळचो ना, तो पर्यंत आमी समजचे ना की आमी बरें सरकार दिवपाक शकले. आनी म्हणून गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर ज्यो स्किमी ह्या सरकारान केल्यो त्यो स्किमी त्या मनशाक दिवपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. नोव्हेंबर म्हयन्यान तांच्यांनी ठरयलें की एखादो कोण तरी दुर्लक्षीत घटक आसपाक शकता आनी म्हणून तांच्यांनी ठरयलें की देशांतल्या सगळ्या कानाकोपऱ्या भितर सगळ्या ग्रामपंचायत क्षेत्र आसतलें, म्युनिसिपालिटी आसतलें, कॉर्पोरेशनां आसतलीं, ह्या सगळ्या भागा भितर तांच्यांनी गाडी धाडली, रथ धाडलो. सरकारी अधिकाऱ्यांक धाडले. गोंया भितर सुद्दां 191 ग्रामपंचायती भितर ह्या गोंयचे सगळे ऑफिसर गेले. सरकारान ज्यो येवजणे केल्ल्यो त्या येवजणे त्या लोकांक मेळ्ळ्यात काय ना तें पळयलें. एखाद्याक मेळूंक नासत जाल्यार तिका मेळोवन दिवपाक लागून तेचे फॉर्म भरले. कारण ह्या देशांतलो एक असो सुद्दां नागरीक उरपाक जायना की ताका सरकाराची येवजण मेळूना. आनी हें सगळें करता आसतना सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक तें मेळपाक जाय म्हणून तांच्यांनी प्रयत्न केलो. हे स्कीम करता आसतना एखाद्या विशिश्ट समाज किंवा धर्माक लागून स्कीम करूना. हे स्कीम करता आसतना प्रत्येक मनशाक ताचो लाभ मेळपाक जाय. आनी म्हणून आमी मोठ्या प्रमाणात सांगतात की सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास. ह्या देशा भितर रावपी प्रत्येक मनशाक सरकाराची येवजण मेळपाक जाय, मागीर तो खंयच्याय जाती धर्माचो आसूं शकता. आनी म्हणून पळयताले की हाच्या पयलीं आमी पळयलें एखादी स्किमीचे पयशे जर त्या मनशाक मेळपाक जाय आसत जाल्यार त्या वेळाचे पंतप्रधान राजीव गांधीजी सांगताले 1 रुपया जर धाडलो आसत जाल्यार शेवटच्या मनशाक केवळ 15 पैसे मेळटात. पण नरेंद्र मोदीच्या सरकारान 100 रुपया धाडले जाल्यार शेवटच्या मनशाक 100 रुपयाच मेळटात. कारण कितें? त्यांचो विश्वास डिजिटल इंडियाचेर आसा. आनी त्यामुळे एक बटन दाबतकच लाखांनी करोडांनी लोकांक त्यांचे जे अधिकाराचे जे स्किमीचे पैसे आसात ते पैसे तांकां मेळपाक लागिल्ले आसात. आनी म्हणून आमी पळयतात गेल्या 10 वर्साचो अहवाल जर आमी पळयलो, ह्या देशा भितर कोविड महामारी आसून सुद्दां जगाक सर्वत्र मंदी आसा, जागतीक आर्थीक मंदी आसा, पण आमचो भारत देश तेका अपवाद आसा. आमच्या भारत देशा भितर गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर 25 कोटी जनता ही बिलो पॉवर्टी लायना पेक्षा वयर आयिल्ली आसा. जे आर्थीक दृश्ट्या कमजोर लोक आशिल्ले ते सगळेच जाण आज वयर आयिल्ले आसात. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीजीन सांगलें हे सगळे जरी जाल्ले आसत जाल्यार आमच्या त्या मॅनिफेस्टोन तेंच्यांनी घातिल्लें आसा की येणारे 5 वर्सां सुद्दां प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जी आसा ती योजना आमी चालू दवरतले अशें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. कारण कितें? एखादो गरीब मनीस ज्या वेळाचेर मातसो वयर येता तो परत गरीब जावपाक जायना. आनी तेजें ध्येय आसा की ह्या देशांतल्या प्रत्येक मनशाक अधिकार आसा ताका स्वताचें घर मेळपाक जाय, ताका 2 वेळचें जेवण मेळपाक जाय, त्या मनशाच्या घरांत गॅस कनेक्शन मेळपाक जाय, त्या मनशाच्या घरांत लायटीचें कनेक्शन मेळपाक जाय, त्या मनशाक टॉयलेट मेळपाक जाय आनी त्या मनशाक बऱ्या तरेचें स्वच्छ अशें पाणी मेळपाक जाय. हे ध्येय नरेंद्र मोदीजीन दवरलें आनी त्या दृश्टीन हे सरकार फुडें वचत आसा. आनी म्हणून पळयतात की ह्या देशा भितर करोडांनी लोकांक प्रायम मिनिस्टर आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान फुकट घरां दिवपाचें काम केलें. प्रधानमंत्री आयुष्यमान भारत ह्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी ठरयलें ह्या वेळार ज्या वेळाचेर मॅनिफेस्टो करताले आनी सगळ्यांची सजेशन मागताले, तांच्यांनी ठरयलें की एखाद्या सरकार आमचें 2024 कशें आसूं जाय
ह्या देशाचे आमी पळयतात विकसीत भारताची संकल्पना आमी जर समोर फुडें व्हरता आसत जाल्यार ह्या देशा भितर लोकांचें पार्टिसिपेशन आसचें पडटलें, लोकांचें सजेशन घेवचें पडटलें आनी त्या वेळार ज्या हें सजेशन लोकांचें आयलीं त्या सजेशनान बऱ्याचशा लोकांनी सांगलें, मध्यमवर्गीय लोकांनी सांगलें तुमी सगळेच गोश्टी गरीब लोकांक दितात पण आमचें कितें काय म्हूण, सिनियर सिटीजनांनी प्रश्न केलो आमचें कितें काय म्हणून प्रधानमंत्रीजीन थारायलें प्रधानमंत्री आयुष्यमान योजना जी आसा ह्या देशा भितर रावपी प्रत्येक 70 वर्सां वयलो जो एखादो व्यक्ती आसतलो, मागीर ती महिला आसतली पुरुश आसतलो, तो कितलोय जरी पयशेकार आसलो आसत जाल्यार तेका ताचो इन्शुरन्स जो आसा त्या इन्शुरन्साच्या माध्यमांतल्यान 5 लाख पर्यंत तेका फुकट ट्रिटमेंट घेवपाक जाय हें तांच्यांनी थारायलें. आनी म्हणून आज पळयता आसतना आमी पळयतात सुरवातीक 2014चेर ज्या वेळाचेर ते पयल्या वेळार पंतप्रधानाची शपथ घेतली आनी त्या वेळाचेर तांच्यांनी पयलो नारो दिलो भारत स्वच्छता अभियान. बऱ्याच जाणांनी फकाणां उडयली कितें हो पंतप्रधान उलयता काय म्हूण, भारत देशाचे पंतप्रधान आमकां सारन मारपाक सांगता काय म्हूण म्हणटाले. पूण आज परिणाम पळयात ह्या देशा भितर जो क्लिननेस जावपाक लागिल्लें आसा, ह्या देशा भितर प्रत्येक घरा भितर शौचालय जावपाक लागिल्लें आसा हें तेचें परिवर्तन आसा. आमचो एखादो घरांतलो भुरगो ज्या वेळाचेर चॉकलेट किंवा आयस्क्रीम खाता तो रस्त्यार काडून उडयना, तो कचरो आसा तो आपल्या घरा हाडटा आनी आपल्या डस्टबिनान दवरता. हो फरक आसा त्या स्वच्छता अभियानाचो. आनी म्हणून पळयतात की आज दुसऱ्या वटेनच्यान जे इंडी गठबंधन आसा, ज्या गठबंधनाक स्वताचेर स्वताचो विश्वास ना, ज्या गठबंधनान सदोदीत आमी पळयतात प्रभू रामचंद्राच्या मंदिराचो द्वेश करपी हें गठबंधन आसा, काश्मीरी पंडितांची फकाणां उडोवपी हें गठबंधन आसा आनी सनातन हिंदू धर्माची खिल्ली उडोवपी हें गठबंधन आसा. आनी त्या वेळार आमकां सगळ्यांक खबर आसा एक वटेनच्यान NDA नरेंद्र मोदीचें सरकार, ज्या सरकारान ज्या कमिटमेंट केलो, मोदीन जे सांगिल्लें तें पूर्ण करणारें सरकार, ज्यांच्या नेतृत्वाचेर ही निवडणूक आमी लडयतात. आनी दुसऱ्या वटेनच्यान इंडी गठबंधन ज्यांकां खबर ना कोण तांचो प्रधानमंत्री, वेगवेगळ्या भागांतल्यान आयिल्ले, एकटो उठला आनी हातूंत जेलीन आसा दिल्लीच्या, दुसरो आनी कितें तरी प्रकरणान आसा. अशा तरेचे भ्रश्टाचारी सगळे एकत्र जाल्ले हें इंडी गठबंधन आसा. आनी त्यामुळे आमकां खबर आसा की ज्यांकां आपलो प्रधानमंत्री कोण हें सांगपाक येना तांच्यांनी ठरयल्लें आसा की एक वरास हो जातलो मागीर तो जातलो आनी मागीर मदींच सांगलें की आमचो आम आदमी पार्टीचो केजरीवालान सांगलें आपूण भायर येतकच आपल्याक सुद्दां प्रधानमंत्री पद मेळपाक जाय हें तांच्यांनी तांकां सांगिल्लें आसा. आनी त्यामुळे आमी सगळ्यांनी ठरोवपाक जाय ज्या तरेन ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हो देश फुडें वचपाक जाय म्हणून वावुरतात, ह्या देशा भितर जागतीक आमी देशा भितर नंबर 1 ताकद जगा भितर जावपाक जाय म्हणून वावुरतात आनी त्या दृश्टीन गेल्या 10 वर्सां काम करतात. आनी म्हणून एक वेळ 2014 पयलीं भारत देश हो 11व्या स्थानाचेर आशिल्लो आर्थीक दृश्ट्या, आज आमी 5व्या नंबरचेर आसात. येणाऱ्या 2024 नंतर भारत देश हो 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली आनी येणाऱ्या 2047 पर्यंत आमी सगळ्यांनी शपथ घेतिल्ली आसा भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातलो. आज जशी अमेरिका आमकां रूल करता तशा पद्दतीची ताकद भारत देश येणाऱ्या दिसांनी करपाचो आसा. आनी ताका लागून आमचे दोनूय उमेदवार आसात, ज्या उमेदवारांक आमकां सगळ्यांक मोठ्या मताधिक्यान निवडून हाडपाचे आसात. श्रीपाद भाऊ नायक हे 6व्या वेळाचेर ह्या उत्तर गोंया भितर आसात. 5 वेळा भितर ह्या उत्तर गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी आमकां समर्थन दिल्लें आसा, साथ दिल्ली आसा. ह्या वेळाचेर आमकां परत एकदां आमी सगळ्यांक अपील करतात, आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आसा उत्तर गोंयान आमकां 1 लाख लिडा भितर निवडून येवपाचे आसात, दक्षिण गोंया भितर आमकां 50,000 पेक्षा जास्त मतांनी निवडून येवपाचे आसात. आनी त्यामुळे दोनूय उमेदवार तुमच्या समोर आसात. आनी दुसऱ्या वटेनच्यान काँग्रेसचे उमेदवार, एक उमेदवार दक्षिणेचो उमेदवार ज्याका स्वताच्या संविधानाचेर तेका विश्वास ना, ह्या देशाच्या संविधानाचेर विश्वास ना, अशे विर्याटोक जे समजतात की हे आमी आपल्याचेर आमचे जे कॉन्स्टिट्यूशन लादलें अशें म्हणपी हे काँग्रेसचे उमेदवार आसात. आनी दुसरे जे आसात की ज्यांच्यांनी म्हापसा अर्बनचें कितें केल्लें अशें आमकां खबर आसा. आनी त्यामुळे आमची सगळ्यांची जबाबदारी 7 तारखेर जी निवडणूक जातली ह्या निवडणुकीक आमकां मोठ्या संख्येन भायर सरचें पडटलें आनी आपलें मत हें भारतीय जनता पार्टीच्या कमळ निशाणीचेर बटन दाबून दोनूय उमेदवार उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा हे मोठ्या मताधिक्यान आमकां उमेदवार निवडून हाडपाचे आसात. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमी हे सगळे करतले अशी आशा व्यक्त करता आनी म्हजे उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें करूं. धन्यवाद बापसादांचे तानावडे. भारत माता की. उत्तर गोंयचे 25 वर्सां अविरत सेवा करपी
आमचे लाडके भाऊ आणि उत्तर गोंयचे कॅन्डिडेट जे रिकॉर्ड 14 उबे रावल्या तुमचे आमचे मोगा खातीर हांव श्रीपाद भाऊ कडेन मागतां की तांणी हांगा आमकां संबोधीत करचें. नमस्कार. म्हापशाचे जागृत दैवत देव बोडगेश्वर हांकां नमस्कार करून भारतीय जनता पार्टीन आयोजीत केल्ल्या ह्या जाहीर सभेक माचेर उपस्थित आमचे पार्टीचे अध्यक्ष यांनी आपले विचार तुमचे समोर दवरले ते बाब सदानंद शेठ तानावडे, आमचे माननीय मुख्यमंत्री आतांच आमच्या प्रमुख वक्त्यांक रिसीव करपाक सकयल गेल्यात ते डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्या कॉलिशन पार्टनर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीचे आमच्या सरकारांतले मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर, आमचे दक्षिणेचे उमेदवार सभागवती पल्लवी श्रीनिवास धेंपे, माचेर उपस्थित सगळे सरकारांतले मंत्रीगण, आमदार, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, या कार्यक्रमाक उपस्थित पत्रकार, इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे सदस्य, उपस्थित कार्यकर्ते, मतदार, हितचिंतक, भावांनो आणि भयणींनो, तुमकां सगळ्यांक परत एकदा नमस्कार करता, तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आमी सगळे मोठ्या संख्येन हांगा जमल्यात आनी कित्याक जमला हेंय आमकां खबर आसा. 7 मेक आमची निवडणूक आसा आनी ही निवडणूक आमकां मोठ्या मताधिक्यान जमपाक लागून आनी ती जिखपाक लागून, आमची डबल हॅट्रिक करपाक लागून होच विशय घेवन आज आमी हांगा जमल्यात. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा गेली म्हयनो 1.5 म्हयनो आमचो प्रत्येक कार्यकर्तो, जाका आमी पक्षाचो आधार म्हणटात, ज्याच्या आधाराचेर ही पार्टी तळागाळान मजबूत जाल्ली आसा, अशा सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या आधाराचेर आनी हितचिंतकाच्या आधाराचेर आमी निश्चितपणे 7 मेक सव्यांदा म्हणजे मोठी सिक्सर आमी सिक्सर मारतले आणि आमच्या विरोधी पार्टीक खंय तरी गावणा भायर घालतले हे निश्चित आसा. त्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांच्या मनापासून हांव अभिनंदन करता. आमचे देशाचे होम मिनिस्टर आजचे प्रमुख वक्ते आज हांगा आयिल्ले आसात. सगळ्यांक विनंती करता तुम्ही सगळ्यांनी आपल्या मोबायलाची लायट पेटोवन तांकां तांचे मोठे याने स्वागत करचे अशी सगळ्यांकडे विनंती करतात. अब की बार फिर एक बार अमित भाई शाह आप आगे बढ़ो. हमारे साथ है. तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव आमचे आदरणीय अमित भाई शहाचे मनापासून परत एकदा स्वागत करता. गेले कित्येक वर्सां भारतीय जनता पार्टीच्या जडणघडणीक माननीय अमित भाई शहाचो मोठो सिंहाचो वांटो आसा. या देशाची जे काही समस्या आशिल्ल्यो त्यो समस्या चुटकी सारखे सोडोवपाचें मोठे कार्य माननीय अमित भाई शहानी केल्लें आसा. गेल्या 5 निवडणुकाक तुम्ही सगळ्यांनी म्हाका परत 5 वेळा निवडून दिलो.
ज्या मतदारसंघात एकदा येल्लो खासदार परत दुसऱ्यांदा तुम्ही केन्नाच निवडून दिवना हांवें परत सांगता. कारण हे सगळ्यात मोठे काम आणि एक मोठो रिकॉर्ड तुम्ही हो प्रस्थापित खंय तरी केल्लो आसा. आणि परत एकदा आमच्या नेतृत्वाच्या आशीर्वादान तुमच्या सगळ्याच्या विश्वासान परत एकदा सव्यांदा ही निवडणूक जिखपा लागून परत म्हाका ह्या रिंगणाक उतरपाची संधी आमच्या नेतृत्वान दिला. हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन परत एकदा नेतृत्वाचे आभार मानता. भावानो भयणीनो, यावेळची निवडणूक जी आसा ही खूप महत्वाची आसा. या देशाक जवळजवळ एका पक्षान 55 वर्सां लुटले. या देशाक फाटी दवरलो. 55 वर्सां सत्ता काबीज करून अमृत महोत्सवी वर्ष यावेळी आम्ही मानतात. परंतु ह्या वर्षाक बाकीचे सगळे देश आमच्या बरोबर स्वातंत्र्य झाले देश फुडें पावले. परंतु स्वतःच्या फायद्या लागून फक्त सत्तेचो उपभोग घेतलो आणि उपभोग घेऊन देशाच्या गरिबाक देशाची गरिबी थंयचे थंय दवरली. गरिबीचा नारा दिलो, गरिबी हटावचो नारा दिलो. परंतु 55 वर्सां सत्ता खंय तरी चलोवन सुद्दां या गरिबाचो खंयचोच विकास जालो, या देशाचो विकास थंयच खेळून दवरलो. ही निवडणूक ह्याच खातीर महत्वाची आसा की गेली 10 वर्सां माननीय आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदीजी, आदरणीय होम मिनिस्टर अमित भाई शहाजी आणि ज्या पद्धतीन या देशाच्या विकासाक जो काही हातभार लायलो आणि या देशात फक्त विकासच नाही तर जगाक सुद्धा एक बरें नाव कमवून दिले. या देशाची आमची प्रतिष्ठा ही भारत कितें आसा हें दाखोवन दिलें. आणि म्हणून आज विरोधक जे आसात ते खंय तरी एकदम नर्वस जाल्ले आसा, आबूज जाल्ले. तांकां कितें करप हें कांयच कळना. आणि हांचो एकमेव उद्देश आसा. हांगा एक वटेन आमी म्हणटात आमकां देशा ह्या येणाऱ्या 2047 हो देश आमकां विकसीत करूं जायो. आमचो जेन्ना ह्या देशाचो स्वातंत्र्याचो 100वें वर्स जातलें, या 100 वर्षांत आमकां ह्या देशाक विकसीत करपाची स्वप्न घेवन आज मोदीजी आणि अमित भाई शहाजी चलतात. परंतु विरोधक या मोदीजींक हो देश फुडें वचचो न्हू म्हूण ताका अपशकून करपाक आनी तांकां सकयल ओडोवपाक हे जे प्रयत्न करतात खंय तरी बरोबर न्ही. आणि म्हणून हो काळ जो आसा, हे निवडणूक जी आसा, या देशाचे उदरगती रोखपाक आमी हांकां खंय तरी मत दितले काय देशाक फुडें व्हरपी, या जगाक प्रतिश्ठा प्राप्त करून दिवपी नरेंद्र भाई मोदीजी, अमित भाई शाहक आमी या देशाची सत्ता परत एकदा दितले हे आज ठरोवपाची गरज आसा. आणि म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी हे सगळें ठरयल्लें आसा की खंयच्याय परिस्थितीत अबकी पार 400 पार जे म्हणटात ते प्रत्यक्षाक उतरपाची ताकद तुमच्या आमच्या सगळ्यांना आसा. आणि ही दाखोवपाची आज गरज आसा. हांव सगळ्यांक विनंती करता की येणाऱ्या 4-5 दिसांत आतां पर्यंत जवळ म्हयनो 2 म्हयने आमचे कार्यकर्ते उन्हात हातून सगळ्यांना वावरून आमकां मतां एकठांय करपाक आणि ही निवडणूक जिखपाक खूब तुमी प्रयत्न केल्ले आसात. आणि म्हणून आमकां सगळ्यांक येणाऱ्या काळात भरपूर प्रयत्न करून मेजॉरिटी हेतूंच्यान मेजॉरिटीचे 400 न्हय 400 पेक्षा आनी सीट घेवन या देशाक परत एकदा माननीय मोदीजीची आणि अमित भाई शहाची सत्ता हाडपाची गरज आसा. कारण या देश आज ज्या पद्धतीन विकसीत जाता, ज्या पद्धतीन फुडें वता, तेन्ना आमकां सगळ्यांक ह्या प्रयत्नांक सहभागी जावचें पडटलें. आज 2004 ते 2014 तुम्ही काँग्रेसचो भ्रश्टाचार पळयलो आसतलो. एक्की वर्स अशें वचूना की ज्या म्हयन्याक किंवा 15 दिसां भ्रश्टाचार खंय तरी जावना. घोटाळ्याचे घोटाळे या देशाक खंय तरी पोखरलो. या देशाची सगळी अर्थवेवस्था बिगडून उडयली. आणि म्हाका दिसता या देशाक जर वयर काडलो तर गेली 10 वर्सांत या अमित भाई माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजी आणि अमित भाई शहाजी ह्या जोडीन या देशाक एक स्थिरस्थावर केल्लो आसा, जगाक नांव मेळोवन दिल्लें आसा. आणि म्हणूनच हे नेतृत्व आमकां परत जाय. हे नेतृत्व जर असले तर निश्चितपणे हो भारत 2047 आमी विकसीत करतले. हो विचार घेवन हे घेवन आमकां सगळ्यांक फुडें सरों जाय आणि त्या पद्दतीन आमकां वावरूं जाय. म्हणून आजच्या ह्या बऱ्या दिसा सगळ्यांक विनंती करता की येणाऱ्या 7 तारखेक आमकां सगळ्यांक म्हणून या राज्यांतल्या 2 सीट भारतीय जनता पक्षाक दिवन कमळां फुलोवन आमकां परत एकदा नरेंद्र भाई मोदीजीची सत्ता हाडपाक आमी वावरूं जाय. आणि ते वावरतले आणि गोंयचे 2 सीट तुमी हाडटले असो विश्वास व्यक्त करता. आणि तुमकां परत एकदा काळजा पासून धन्यवाद म्हणटा. मागीर 2 शब्द सोंपयता. भारत माता की. धन्यवाद श्रीपाद भाऊजी.
अब की बार हांव आमच्या महिला मोर्चा अध्यक्षा वाय आरती बांदोडकराकडे मागता हांव आमचे मुख्यमंत्र्याकडे मागता की ताणें आपले विचार हांगा प्रकट करचे. देव बोडगेश्वराक नमन करून आयच्या ह्या विजय संकल्प रॅलीक आमकां मार्गदर्शन करपाक आयिल्ले अमित भाई शाह हांच्या नेटान सगळ्यांनी ताळयो वाजून म्हणण्यापेक्षा घोषणा दिवन स्वागत करपाक जाय. म्हाज्या बरोबर दोनूय हात वयर करात. भारत माता की वंदे अब की बार फिर एक बार अमित भाई आप आगे बढ़ो. आयच्या ह्या विजय संकल्प रॅलीक व्यासपीठार आशिल्ले बाकी सगळे मानेस्त आणि माझ्या गोंयकार भाव आणि भयणांनो आणि पत्रकारांनो, आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा गेल्या 50 वर्सां गोंय सरकार काँग्रेसचे सरकार देशाचेर आणि गोंयचेर राज्य करताले. पण माननीय मोदीजीच्या काळात जी 10 वर्सां आमी सगळ्यांनी पळयलां की जी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन डेव्हलपमेंट जी करपाक शकले ते गेल्या 50 वर्सांक काँग्रेसीन करूंक नाशिल्ली. काँग्रेसीन जर ह्या देशात फक्त लूट मारल्या आणि आपले पोट आणि आपल्या गांधी घराण्याचे पोट भरला. आणि सातत्यात आम्ही जे म्हणटा की अंत्योदय सर्वोदय आणि ग्रामोदय या तत्वाचेर जर विकास कोणी केला आसत जाल्यार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी. सर्वांगीण विकास करता असताना पीएम फ्लॅगशिप प्रोग्राम आसतलो, प्रधानमंत्री आवास योजना आसतली, विमा योजना आसतली, ग्राम सडक योजना आसतली, शौचालय योजना आसतली, मुद्रा योजना आसतली, क्लीन इंडिया आसतले, स्टार्टअप इंडिया आसतले, स्टँडअप इंडिया आसतले, अश्यो असंख्य योजना ज्यो अंत्योदय तत्वापर्यंत कोणी पावयल्यो आसात जाल्यार त्यो मोदीजीत पावयल्यो. विकासाचे स्वप्न जर कोणी दाखयले आसात तर ते मोदीजीत दाखयले. हाज्या पयलीं अशा पद्दतीचो विकास कोणीच करूंक शकूंक नासलो. म्हणून माझ्या भाव आनी भयणीक हांव सांगपाक आयला, माननीय मोदीजीक तिसरे फावटी प्रधानमंत्री करपा खातीर आमी हांगासर सगळे जाण जमल्या आणि तिसरे फावटी प्रधानमंत्री करपा खातीर आमी सगळे जाण सज्ज आसा. हे सगळे करता आसतना काँग्रेसीत गोंय हे केन्नाच सिरियसली घेवंक ना. तांच्यांनी आपली यात्रा आसतली किंवा आतांच्या प्रचार सभेत एक सुद्धा मोठो लिडर तेंचो हांगासर येवंक ना. तांच्यांनी जे दोनूय कॅन्डिडेट उबो केल्या, एक आमी म्हणटा उत्तरेत उबो केल्लो बाब रमाकांत खलप जो बँक लुटारू आसा. म्हापसा अर्बन बँक ज्या म्हापसा शहरात आमी आसा ती बँक जर कोणी लुटले आसतले जाल्यार ती सामान्य मनशाक जर कोणी त्रासान उडयला आसात जाल्यार तो रमाकांत खलप. आणि त्याच बँक लुटारूक परत एकदा तिकेट दिल्या. आणि म्हाका खबर आसा 1,50,000 लोकांचे शेअर होल्डर्स या बँकेत त्यांचे पैसे अडकल्या. 3.5 लाख लोकांचे अकाउंट होल्डर्स या बँकेत त्यांचे पैसे अडकल्या. आणि 60,000 जे एम्प्लॉईज असोसिएशन हांचे 1 कोटी रुपया अडकल्या. अरे स्वतःचे फक्त 25,000 रुपया बँकेत दवरपी आणि आपले आणि आपल्या सैरादारांचे पैसे बँक लुटच्या पैकी काढून घेवपी कोण आसा? रमाकांत खलप आसा, ज्याने या गोंयाक लुटलेले आसा. आणि म्हणून माझ्या मित्रांनो, अशा बँक लुटारोक आम्ही केन्नाच थारो दिवचे ना. आम्ही केन्नाच थारो दिवचे ना. आणि दुसरो कॅन्डिडेट कोण आसा? विरेटो फर्नांडीस. अरे विरेटो फर्नांडीस कोण? जो बाबासाहेब आंबेडकरांच्या संविधानाचो अपमान करपी. ज्या बाबासाहेब आंबेडकरांचे संविधान बरयले, ज्या राजघटनेचो आमकां अभिमान आसा. अरे पयलींच आमी म्हणटा की काँग्रेसीन 14 वर्सां आमकां जर पोर्तुगीजाच्या रुला खातीर कोणी दवरले आसात जाल्यार त्या काँग्रेसीत दवरले. आमकां याद आसा अजुनूय बी 15 ऑगस्ट 1955चो तो इन्सिडन्स विसरूंक ना. अरे पत्रा देवीच्या त्या स्मारका कडेन देशभरांतल्यान आयिल्ल्या स्वतंत्र सैनिकाचेर गुळयो घालपी कोण आशिल्ले? ते पोर्तुगाल आशिल्ले. आणि ते संविधान जेन्ना आमी 19 डिसेंबर 1961 जेन्ना भारत देश स्वतंत्र जालो, आमकां अभिमान आशिल्लो. ती राजघटना हांगासर लागू जाली. आमी भारत देशात विलीन जाले. पण हांकां आज ते संविधान आमच्या माथ्यार मारले म्हणपाचो जो स्टेटमेंट जर कोणी केला आसत जाल्यार ते विरोटो फर्नांडीस. अशा ह्या दोगांय जाणांक ही घरां धाडपाची वेळ आसा. सातत्यान आमी पळयला काँग्रेसीत देशाची लूट केल्या आणि रमाकांत खलपात बँकेची लूट केल्या. हांकां केन्नाच आमी थारो दिवचे ना. म्हणून तर आमी पळयता की काँग्रेसीन जाती धर्माचे राजकारण केला. तू हिंदू, तू मुस्लिम, तू कॅथलीक. माननीय मोदीजीत विकासाचे राजकारण केला. सातत्यात पळयता आमी नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण
या चार फोरमाचेर सातत्यात या देशाचो फुडें व्हरपाचें काम जर कोणी केला आसत जाल्यार माननीय मोदीजीत केला. म्हाका कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयांत डेव्हलप केला हे सांगपाची गरज ना. तुमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा ज्या उत्तर गोंयांत आमी जे आसा, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो, आयुष हॉस्पिटल आसतलो, हायवे आसतलो किंवा सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल आसतले, जे असंख्य प्रोजेक्ट जे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट हाज्या सकयल आमी सगळे जाण करपाक शकले. म्हाका खास करून आज सांगपाक अभिमान जाता की गोंयांत 35,000 कोटी पेक्षा चड कामां जर केन्ना जावपाक शकली आसत जाल्यार ती डबल इंजिनच्या सरकारात, नाल्यार तांचेय डबल इंजिन सरकार आशिल्लें. तांच्यांनी दाखोवन दिवपाक जाय आशिल्लें अरे एक सुद्दां प्रोजेक्ट गोंयांत करूंक ना, एक सुद्दां स्कीम गोंयांत लावंक ना. तांच्यांनी सांगची जर गोंयांत केन्ना स्किमी सुरू जाल्या आसत जाल्यार त्यो मनोहरभाई पर्रीकरांच्या सरकारात. गृह आधार आसतली, लाडली लक्ष्मी योजना आसतली, प्रत्येकाक प्रत्येक येवजण जर केन्ना मेळ्ळ्या आसत जाल्यार फक्त आणि फक्त मनोहरभाई सरकाराच्या कार्यकाळात, बीजेपीच्या कार्यकाळात, डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात. म्हणजे भाव भयणीनो, हांव तेकाच लागून आमी जे विकासाचे स्वप्न पळयता ते विकासाचे स्वप्न साकार करपा खातीर मोदीजीन गॅरंटी दिल्या. मोदीजीन गॅरंटी कितें दिल्या? मोदीजीन गॅरंटी दिल्या 1 नेशन 1 इलेक्शन. मोदीजीन गॅरंटी कितें दिल्या? UCC युनिफॉर्म सिव्हिल कोड. अरे गेल्या अभिमान आसा गोंयकारांक आमी युनिफॉर्म सिव्हिल कोड फॉलो करपी राज्य आसा, तेच देशभर फॉलो करपाक कोणी सांगला आसत जाल्यार मोदीजीच सांगलेले आसा. मोदीजीन गॅरंटी दिल्या 33% रिजर्वेशनाची. मोदीजीत गॅरंटी 33% रिजर्वेशनाची. मोदीजीत गॅरंटी दिल्या गरीब कल्याणाची. आज प्रत्येकाक 5 किलो कडधान्य 1 नेशन 1 रेशन ह्याच्या अंतर्गत जर मेळटा आसत, फुडली 5 वर्सां ते फुकट दिवपाची गॅरंटी कोणाची आसत जाल्यार ती मोदीजीची आसा. म्हणून आमकां परत एकदा हे स्वप्न साकार करपा खातीर अरे अखंड भारताचे स्वप्न आमी गेली कितलीशींच वर्सां पळयताले. जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत हो भारत देश एक आसपाक जाय आसलो हे स्वप्न आमी पळयताले. अरे 370वे कलम रद्द करपी जर कोण आसात जाल्यार अमित भाई शाह आणि आमचे माननीय मोदीजी आसात. देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत हांव फक्त 2 मिनटांनी भाशण सोंपयता. आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा अरे आमी म्हणटा जहाँ हुए बलिदान वो मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है. आणि हे सांगता आसतना आमकां सार्थ अभिमान आसा जेन्ना आमी म्हणटाले कि 2 विधान 2 प्रधान 2 निशान नहीं चलेगा नहीं चलेगा. इस देश में एक विधान एक प्रधान एक निशान चलेगा. अरे 70 वर्सां वाट पळोवची पडली. जम्मू काश्मीरात 2 संविधान चलताली, जम्मू काश्मीरात 2 झेंडे चलताले, जम्मू काश्मीरात 2 प्रधानमंत्री आसताले. अरे अमित भाई शाह आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी या देशात येवचे पडले तेन्नाच या अखंड भारताचे स्वप्न साकार जाले आणि ते तर आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळे. आणि तेकाच लागून आमी पळयता की सगळ्यात सर्वांगीण विकास करपा खातीर आणि पुराय या देशाक सगळ्यात वयर व्हरपा खातीर आज अखंड भारताचे स्वप्न साकार जाले. रामलल्लाचे मंदिर जाले आणि आता आमी पळयता की देशाची इकॉनॉमी 11 नंबरा वयल्यान 5 नंबराचेर पावली. 5 नंबरा वयल्यान 3 नंबराचेर व्हरपा खातीर मोदीजीचे स्वप्न आमकां साकार करपाक जाय. नवनिर्माण भारत आमकां करपाक जाय, आत्मनिर्भर भारत आमकां करपाक जाय, स्वयंपूर्ण गोंय आमकां करपाक जाय. आणि म्हणून तर आमकां उत्तरेंतल्यान श्रीपाद भाऊ नायक आणि दक्षिणेंतल्यान बाय पल्लवी ढेंपो हांकां आमकां निवडून हाडपाक जाय. येता त्या 7 तारखेक तुमचे आमचे सगळ्यांचे मत हे आमकां कमळाचेर जाय. तुमचो आमचो सगळ्यांचो तेंको आमकां कमळाक जाय. तुमचो आमचो सगळ्यांचो तेंको हो डबल इंजिन सरकाराक जाय. पयलेच फावटी आमी पळयता की अशा पद्दतीचे सरकार जे डबल इंजिनाच्या पद्दतीन चलता आणि तोच विकास फुडें व्हरपा खातीर आमी तुमी सगळे जाण मोदीजीक साथ दिवपाक जाय. आमी तुमी सगळे जाण या डबल इंजिनाक साथ दिवपाक जाय. हांव तुमकां सगळ्या जाणांक उलो मारता विकसीत भारताचे स्वप्न, विकसीत गोंयचे स्वप्न आणि डबल इंजिन सरकार हाडपा खातीर तुमची सगळ्यांची साथ मोदीजीक आसतली काय ना? आसतली काय ना? आसतली जाल्यार दोनूय हात परत एकदा म्हज्या बरोबर वयर करात. भारत माता के वंदे. आपकी बार फिर एक बार मेरा परिवार. अमित भाई आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद. तुमचा असोच तेको भारतीय जनता पार्टी खातीर आसूं न्ही, डबल इंजिन सरकारा खातीर आसूं न्ही. देव बरें करूं. जय श्रीराम. जय जय श्रीराम. बाल स्वयंसेवक
तसेच एबीव्हीपीचे कार्यकर्ते, 20 वर्ष आमदार, गुजरात राज्याचे गृहमंत्री, भारतीय जनता पार्टीचे यशस्वी अध्यक्ष, भारत देशाचे गृहमंत्री, तसेच पहिले कॉर्पोरेशन मिनिस्टर, मोदी की गॅरंटी आणि मोदी है तो मुमकिन है, हे दोन्ही ब्रीद वाक्या फाटले खंबीरपणे उभे राहून नेतृत्व हांव अमितभाई शाह कडेन विनंती करता की तांणी आमकां संबोधित करचें. दुनिया में बनी पहचान नहीं, सीना ठोक के सीमाओं की आमचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्त्याकडे विनंती आसा, तुम्ही मातशे बसून घेवचे, फाटल्यान दिसना, कृपा करून बसून घेवचे. मेरे साथ बोलिए, भारत माता की. क्यों भाई, गोवा वालों की आवाज को क्या हो गया है? मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाना है या नहीं बनाना है? 400 पार करना है या नहीं करना है? गोवा की दोनों सीट जीतनी है या नहीं जीतनी है? तो ऐसी आवाज नहीं चलेगी. मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, उठाइए दोनों हाथ अंत तक. विजय के संकल्प की मुट्ठी बींचिए और प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की. भाई, ओ भाई, तेरा नगाड़ा मेरे भाषण से लंबा न हो जाए, इतनी चिंता करना जरा. आज इस मंच पर उपस्थित सदानंद तनावड़े जी, प्रदेश अध्यक्ष गोवा भारतीय जनता पार्टी, श्रीमान प्रमोद सावंत जी, गोवा के युवा और सफल मुख्यमंत्री श्री विश्वजीत राणे जी, स्वास्थ्य मंत्री गोवा, रामकृष्ण, मैं पॉपुलर नाम से बुलाता हूं, सुदीन धवलीकर जी, विद्युत मंत्री गोवा सरकार, मोविन जी, रोहन खोंटे जी, रवि नायक जी, अतानासियो जी, श्री दिगंबर कामत जी, नीलकंठ हरलानकर जी, गोविंद गोड़े जी, जोसुआ डिसूजा जी, दयानंद मांडेरकर जी, और आज जिनको जिताने की अपील करने के लिए मैं यहाँ आया हूँ, श्री श्रीपद यशो नाइक जी और बहन पल्लवी श्रीनिवास डेम्पो जी. दोनों जरा खड़े हो जाइए. श्रीपद भाऊ खड़े हो जाइए. दोनों प्रत्याशियों के लिए जोर से ताली बजाकर स्वागत करो भैया. और आज गोवा में यहां इतनी बड़ी संख्या में उपस्थित प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रों, आप सभी को नमस्कार. भाइयों और बहनों, आने वाली मतदान के अंदर गोवा की दोनों सीटों का फैसला आपको करना है. मगर जब गोवा के सारे मतदाता मत डालने जाए तो आप ये बात जरूर याद रखना कि आप सिर्फ 2 सांसद नहीं चुन रहे हो. आने वाले 5 साल के लिए भारत का भविष्य किस पार्टी के हाथ में हो, किस व्यक्ति के हाथ में हो, वो तय करने का काम आप करने जा रहे हो.
आप श्रीपाद जी और पल्लवी बहन को जब कमल के निशान के सामने वोट डालोगे, आपका वोट सीधा नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाएगा। पल्लवी जी और श्रीपाद जी को दिया हुआ एक एक वोट 400 पार की यात्रा पूरी कर कर नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएगा। भाई और बहनों, एक चुनाव किसके बीच में? एक और 12 लाख करोड़ के घपले घोटाले भ्रष्टाचार करने वाला इंडी अलायंस है, और दूसरी ओर 23 साल तक मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री रहने के बावजूद जिन पर 25 पैसे का आरोप नहीं है, ऐसे नरेंद्र मोदी जी। एक और जीवन का क्षण क्षण और शरीर का कण कण भारत माता को समर्पित करने वाले उत्कृष्ट राष्ट्रभक्त नरेंद्र मोदी है, जिन्होंने 23 साल तक मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री रहते हुए एक भी दिन का छुट्टी नहीं लिया है। भाइयों बहनों, एक भी दिन। और दूसरी ओर राहुल बाबा है, थोड़ा टेम्परेचर बढ़ते ही विदेश में वैकेशन के लिए चले जाते हैं। एक और पूरा एनडीए का कुनबा है जो नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में मजबूती के साथ 10 साल से सरकार चलाकर भारत का गौरव बढ़ा रहा है। और दूसरी ओर एक घमंडिया गठबंधन है, उनका कोई नेता भी नहीं है, नीति भी नहीं है। भाइयों बहनों, मुझे बताओ, ऐसा होने वाला है नहीं, स्वप्न में भी संभव है नहीं, मगर भगवान न करे और ये इंडी अलायंस को बहुमत मिल जाए तो भारत का प्रधानमंत्री कौन होगा? बता सकते हैं क्या? शरद राव इस देश को संभाल सकते हैं? गोवा वालों बताओ, हाँ या ना? संभाल सकते हैं? ममता बनर्जी संभाल सकती है? बीमार स्टालिन संभाल सकते हैं? उद्धव ठाकरे जी संभाल सकते हैं? और अंत में एक बार पूछता हूं, राहुल बाबा संभाल सकते हैं क्या? अरे क्यों हंस रहे हो भाई? वो भी कांग्रेस के बड़े नेता है। भाई और बहनों, ये लोग देश नहीं संभाल सकते। एक पत्रकार ने इंडी अलायंस के एक जोकर जैसे नेता को पूछा कि भाई आप बहुमत मांग रहे हो, मगर देश का प्रधानमंत्री कौन बनेगा? तो उन्होंने कहा, हम सब बारी बारी बनेंगे। भाइयों और बहनों, इनकी गंभीरता देखिए। 30 साल तक इस देश ने अस्थिर सरकारों को झेला है, उसका खामियाजा भुगता है। 10 साल से नरेंद्र मोदी जी मजबूती के साथ इस देश का नेतृत्व कर रहे हैं। मुझे बताओ, ये बारी बारी प्रधानमंत्री बनने वाली टीम अगर कोरोना आई तो इस देश को कोरोना के बाहर निकाल सकते हैं क्या? बताओ तो। इस देश को सुरक्षित कर सकते हैं, आतंकवाद को समाप्त कर सकते हैं, नक्सलवाद समाप्त कर सकते हैं, इस देश को दुनिया का 3रे नंबर का अर्थतंत्र बना सकते हैं क्या? भाई और बहनों, ये कर सकते हैं तो अपने बेटों बेटियों का भविष्य बना सकते हैं, गोवा के युवाओं का भविष्य नहीं बना सकते। सारे नेता, शरद पवार अपनी बेटी को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, उद्धव जी बेटे को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, ममता दीदी भतीजे को मुख्यमंत्री बनाना चाहती हैं, सोनिया जी बेटे को प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं,
स्टालिन जी बेटे को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं। गोवा वालों, मुझे बताओ जरा, जो अपने बेटे बेटी भतीजों के लिए काम करते हैं, एक गोवा के युवा के लिए कुछ कर सकते हैं क्या? जोर से बोलो, कर सकते हैं? गोवा के युवा के लिए, गरीब के लिए, किसान के लिए, दलित के लिए, आदिवासी के लिए अगर कोई कर सकता है तो वो नरेंद्र मोदी कर सकते हैं। नरेंद्र मोदी। भाइयों बहनों, नरेंद्र मोदी जी ने इस देश को सुरक्षित किया। 10 साल तक सोनिया मनमोहन की सरकार थी। आए दिन पाकिस्तान से आलिया, मालिया, जमालिया आते थे, बम धमाके करते थे, चले जाते थे, कोई कुछ नहीं बोलता था। मोदी जी की सरकार आपने बना दी। 2014 में मोदी जी प्रधानमंत्री बने। उरी और पुलवामा पर पाकिस्तान ने हमला किया, आतंकवादी भेजे, मगर पाकिस्तान वाले ये भूल गए कि सरकार बदल गई है। अब कांग्रेस की सरकार नहीं है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार। और अब मनमोहन जी प्रधानमंत्री नहीं है, 56 इंच के सीने वाला नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री। भाइयों बहनों, 10 ही दिन में पाकिस्तान के घर में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक कर कर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। मोदी जी ने इस देश को आतंकवाद से मुक्त कराया है। मुझे बताओ गोवा वालों, कश्मीर हमारा है या नहीं है? जोर से बोलो, है या नहीं है? एक खरगे साहब कहते हैं राजस्थान और गोवा वालों का कश्मीर से क्या लेन देन। खरगे साहब, आप 80 पार कर गए, मगर इस देश को, गोवा को नहीं जानते हो। गोवा का बच्चा बच्चा कश्मीर के लिए जान देने के लिए तैयार। भाइयों बहनों, नरेंद्र मोदी जी ने जिस धारा 370 को ये इंडी अलायंस वालों ने 70 साल से अपने अनौरस बच्चे की तरह गोदी में खिलाया था, आपने दूसरी बार प्रधानमंत्री बनाया। 5 अगस्त 2019 को मोदी जी ने धारा 370 को समाप्त कर दिया। जिस कश्मीर के लाल चौक पर झंडा फहराने के लिए मुरली मनोहर जोशी जी और नरेंद्र मोदी जी को सेना का प्रोटेक्शन देकर भेजना पड़ा था, वो लाल चौक पर आज शान से हमारा तिरंगा बहुत शान के साथ फहरा रहा है। मोदी जी ने कश्मीर को हमेशा के लिए भारत के साथ जोड़ने का काम किया। भाइयों बहनों, मुझे बताओ जरा, अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए? जवाब दीजिए, बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए? 70 साल तक एक कांग्रेस पार्टी राम मंदिर के मुद्दे को भटकाती रही, अटकाती रही, लटकाती रही। मोदी जी ने 5 साल में ही केस भी जीता, भूमि पूजन भी किया और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा कर कर जय श्री राम कर दिया। भाइयों बहनों, ये राहुल बाबा, खड़गे जी, प्रियंका जी, सभी को निमंत्रण गया था। शरद पवार जी को भी गया था प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने का, परंतु वो नहीं गए। क्यों नहीं गए?
अपनी वोट बैंक से डरते हैं, वोट बैंक से। भाइयों बहनों, मैं बताना चाहता हूं, हम भारतीय जनता पार्टी वाले वो वोट बैंक से नहीं डरते हैं। न केवल राम मंदिर, टूटा हुआ काशी विश्वनाथ कॉरिडोर जो औरंगजेब ने तोड़ा था, सोमनाथ का मंदिर भी सोने का बन रहा है। बद्रीनाथ केदारनाथ का पुनरुद्धार किया मोदी जी ने। सारे श्रद्धा केंद्रों को सम्मानित करने का काम हमारे नेता नरेंद्र मोदी ने किया है। भाई और बहनों, मैं आज यहां आया हूं तब छत्रपति शिवाजी महाराज को भी मन पूर्वक याद करना चाहता हूं, क्योंकि छत्रपति शिवाजी महाराज, उन्होंने सप्तकोटेश्वर महादेव के मंदिर का पुनः निर्माण करने का काम शिवाजी महाराज ने किया। और आज प्रमोद सावंत जी ने उसको और विकसित कर सम्मान दिलाने का काम प्रमोद सावंत जी ने किया है। मित्रों, एक कांग्रेस पार्टी भारत जोड़ो यात्रा लेकर निकली थी। हालांकि गोवा में तो वो आए नहीं, क्योंकि खड़गे जी छोटे प्रदेशों को महत्व नहीं देते हैं। वो कहते हैं छोटे छोटे प्रदेश में भाजपा सरकार बना रही है, इसका क्या मतलब है? अरे खड़गे जी, प्रदेश कितना भी छोटा हो, वो भारत का दिल होता है, दिल होता है। और ये मेरा गोवा भारत माता के कपाल पर एक बिंदी जैसा है जो पूरे ललाट को सुशोभित कर देता है। वो यहां तो नहीं आए भारत जोड़ो यात्रा लेकर, मगर मैं खड़गे साहब को कहने वाला हूं, खड़गे साहब, भारत जोड़ो यात्रा तो निकाल दी, 4 जून के बाद कांग्रेस ढूंढो यात्रा निकाल देना, क्योंकि कांग्रेस दिखाई नहीं पड़ने वाली। और खड़गे साहब को लगता है कि ठीकरा राहुल बाबा पर फूटेगा। मैं अभी से बता देता हूं खड़गे जी, ये भाई बहन को कोई कुछ नहीं करेगा, आपकी बलि चढ़ने वाली है। मेरी बात याद रखना, या मेरी बात याद रखना। भाइयों बहनों, ये परिवारवादी पार्टियां देश का भला नहीं कर सकती। नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने का मतलब है देश के अर्थतंत्र को दुनिया में तीसरे नंबर पर पहुंचाना। भाइयों और बहनों, अंत्योदय ये भारतीय जनता पार्टी का बिलीफ है, विश्वास। मोदी जी ने इस 10 साल में 80 करोड़ गरीबों के विकास के लिए ढेर सारे काम किए। 80 करोड़ गरीबों को 5 किलो अनाज प्रति व्यक्ति प्रति माह मुफ्त में पहुंचाया। 12 करोड़ से ज्यादा शौचालय बनाए। 4 करोड़ लोगों को घर दिया। 10 करोड़ लोगों को गैस का सिलेंडर दिया। 14 करोड़ लोगों को घर में नल से जल दिया और 50 करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत से 5 लाख तक का पूरा स्वास्थ्य का खर्चा फ्री ऑफ कॉस्ट। गोवा वालों, आप सभी को कोरोना का टीका लगा है या नहीं लगा है? जरा दोनों हाथ उठाओ तो जिसको 2 टीका लगा हो। सभी को लगा है ना भाई? 25 पैसा भी देना पड़ा है क्या? नरेंद्र मोदी जी ने सामने से कॉफी पिलाकर मुफ्त में 130 करोड़ लोगों को कोरोना का टीका लगाकर देश को कोरोना से सुरक्षित किया। और उस वक्त कांग्रेस के शाहजादे राहुल बाबा कहते थे कि कोरोना का टीका मत लो,
ये मोदी टीका है। अच्छा है गोवा वाले उनकी सुनते नहीं हैं। सभी गोवा वालों ने ले लिया, देश वालों ने ले लिया। जब देखा सबने ही ले लिया तो एक दिन रात को भाई बहन दोनों अंधेरे में जाकर वो भी टीका लगा है। अरे शर्म करो राहुल बाबा, शर्म करो। कोरोना जैसी महामारी में भी राजनीति करते हो। भाइयों बहनों, ये देश इनके बूते की बात नहीं। जब भी कांग्रेस के हाथ में कमान आई, देश की समस्याओं का समाधान नहीं हुआ। यहां पर सुप्रीम कोर्ट के एक जजमेंट से पूरा माइनिंग बंद पड़ा है। मैं आज ये प्रमोद हमारा थोड़ा शर्मिला आदमी है, आपको नहीं बताएगा। 10-10 बार यहां से सभी को लेकर दिल्ली आया है, मेरी ऑफिसों के चक्कर काटे हैं। हम दोनों साथ में प्रधानमंत्री के पास गए और माइनिंग ब्लॉक्स का ऑक्शन भी हो गया। 8 ब्लॉक आवंटित भी हो गए, एक में माइनिंग भी चालू हुई। और मोदी का गारंटी सुन लो, 2 साल में गोवा का पूरा माइनिंग इंडस्ट्रीज पहले की तरह धमधमाट कर चलने लगे। भाइयों और बहनों, भारतीय जनता पार्टी समस्याओं का निवारण करती है। हमारे उत्तर गोवा में श्रीपाद भाऊ लड़ रहे हैं, वरिष्ठ नेता है भारतीय जनता पार्टी के, सालों से आपका प्रतिनिधित्व करते हैं। एनडीए ने इतने छोटे से प्रदेश में नई सड़कों के लिए 36 करोड़ रुपया दिए। प्रधानमंत्री आवास योजना 37 करोड़, स्वास्थ्य के लिए 55 करोड़, आयुष्मान भारत योजना सिर्फ उत्तर गोवा में 30,000 लाभार्थी, उज्ज्वला योजना हजारों कनेक्शन और 100% घर में नल से जल पहुंचाने का काम श्रीपाद भाऊ ने किया है। जोर से ताली बजाओ श्रीपाद भाऊ के लिए। भाइयों बहनों, मत्स्य पालन के लिए मोदी जी ने बहुत बड़ी बढ़ोतरी की है और हमारे गोवा के अंदर 13,000 मछुआरों को बायोमेट्रिक कार्ड्स दिए गए, 10,000 मछुआरों को पीवीसी के कार्ड दिए और गोवा में 108 करोड़ के प्रोजेक्ट्स अलग अलग भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने चालू किया है। हमारे संकल्प पत्र के अंदर भी मछुआरों के लिए हमने ढेर सारी घोषणाएं की। अंत में गोवा वालों, मैं हिसाब देने आया हूं। 10 साल कांग्रेस की सरकार चली, 10 साल भाजपा की सरकार चली। मैं आज यहां से कांग्रेस के नेताओं को पूछना चाहता हूं, यूपीए की सरकार थी, आपने गोवा के विकास के लिए केंद्र से कितना पैसा भेजा? वो नहीं बताएंगे, मगर मैं बता देता हूं, उन्होंने 6,300 करोड़ रुपया भेजा था और मोदी जी ने यही 10 वर्ष में 35,027 करोड़ और 11,000 करोड़ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए भेजने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। नया एयरपोर्ट मनोहर जी के नाम पर बनाया, 1600 करोड़ से गोवा सीमा से कुंडापुर तक 4 लेन तटीय राजमार्ग बनाया, 1500 करोड़ से जुआरी नदी पर केबल ब्रिज बनाया, 800 करोड़ से MES कॉलेज जंक्शन से बोगमालो जंक्शन तक 4 लेन फ्लाईओवर बनाया, मनोहर पर्रिकर कानाकोना बाईपास के बीच की दूरी कम हुई, 3,000 करोड़ से मोपा एयरपोर्ट बनाया, मत्स्य पालन के लिए 50 करोड़ दिए और इसके साथ साथ 1,000 करोड़ वाली 47 योजनाएं शुरू की। 400 करोड़ की लागत से NIT बना,
FSL यूनिवर्सिटी बनी, आयुर्वेद संस्थान बना, सप्तकोटेश्वर मंदिर नया बना और समुद्री क्लस्टर बनाने के लिए भी सर्वे चल रहा है। ये समुद्री क्लस्टर जहाजों की डिजाइन के लिए बनेगा, जो पूरे भारत के जहाज अपने छोटे से गोवा के अंदर बनाने का काम करेगा। और भाइयों बहनों, ढेर सारा जल जीवन मिशन, आयुष्मान भारत, शौचालय, अन्न योजना, आवास योजना, DBT स्कीम और इंस्टीट्यूशन, ये हमारे मुख्यमंत्री है प्रमोद जी, हर गांव में वीडियो कॉन्फ्रेंस कर कर एक भी लाभार्थी न छूटे इसकी चिंता करते हैं। मुझे बड़ा आनंद है हमारे छोटे से प्रदेश में 100% मोदी जी की स्कीम का इम्प्लीमेंटेशन हमारे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने किया है। भाइयों बहनों, इंडी अलायंस वालों को पूछना चाहिए कि आप गोवा और देश के विकास के लिए आपका नक्शा क्या है। अगर है तो अभी भी समय है, 2 ही चरण हुए हैं, बताइए देश की जनता को। हमने हमारा संकल्प पत्र देश की जनता के सामने रखा है। मोदी जी ने देश को वादा किया है कि तीसरी बार NDA सरकार बनने के बाद देश सुरक्षित होगा, समृद्ध होगा, दुनिया भर के लोग यहां पर मैन्युफैक्चरिंग करने आएंगे और हमारा भारत हर क्षेत्र में दुनिया में नंबर 1 बनेगा। मित्रों, नंबर 1 बनेगा। गोवा वालों, एक मटकी भी घर में खरीदते हैं ना, तो उस पर टकोरा लगाकर देखते हैं मटकी कच्ची है या पक्की है। पूरा देश किसी पार्टी को सौंपना है, भाव में मत आना, ठंडे दिमाग से सोचना, देश को कौन सुरक्षित कर सकता है, कौन समृद्ध कर सकता है, कौन देश को दुनिया में सम्मान दिला सकता है। आंख बंद कर कर 5 मिनट तक सोचना, जवाब एक ही आएगा, नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी और नरेंद्र मोदी। भाइयों बहनों, अंत में मैं इतना ही कहना चाहता हूं, हमने बहुत तरीके से अनुभवी दोनों प्रत्याशियों को आपके सामने रखा है। उत्तर और दक्षिण में मुझे विश्वास है कि गोवा की जनता दोनों सीटें मोदी जी के झोली में डालेगी और जब 400 कमल का माला बनेगा तब मेरे गोवा के भी 2 कमल दीप्यमान होकर भारत माता की मूर्ति पर दिखाई पड़ेंगे। मुझे बताओ, कमल के निशान पर बटन दबाएंगे? दोनों हाथ उठाकर जोर से बोलो, दबाएंगे? हमारे दोनों प्रत्याशियों को सांसद बनाएंगे? मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएंगे? 400 पार कराएंगे? तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, विजय के विश्वास का मुट्ठी भींचे और बोलिए, जय श्री राम, जय जय श्री राम, वंदे वंदे भारत माता की। धन्यवाद अमित भाई। भारत देशाक ह्या पावण्यार आमचे माननीय पंतप्रधान एक यशस्वी, डिसायसिव्ह, स्ट्रॉंग नेतृत्व दितात। एक बारीक मंचाक समोर दवरून अंत्योदय तत्वाचेर आमचे सरकार चलत आसा। आमचे कर्तव्य जाता की हे सरकाराक 7 मेक व्हडा मतांनी आमी निवडून हाडटले।